प्रेज गॉड. मग सगळ्यांच्या बापान जेजू क्रिस्तुच्या नावान तुका गायतान होगळ दिता या दिसा पासत या वेळा पासत या राती पासत. मग सम्यान देवा तुझ्या पुताक या संवसारी धाडलंय तुझी वळख दिवंक तशेंच ताची वळख दिवंक आणि पवित्र आत्म्याची वळख दिवंक. वय आमी सगळी वळख करून खाण गेल्या तुजीच तशेंच जेजूची आणि पवित्र आत्म्याची. आता आमी सांगाता म्हणल्या परतून एक फावटी तुका होगळसूंक तुका अर्गां दिवंक तुवें केल्या उपकारांक उपकार बावडोवंक. वय मोगाळ सम्यान देवा तुझ्या पुताक या संवसारीन धाडलंय आमकां एक बरवसो आमकां एक बावाट दिवंक. वय जेजूस बावाट तांची येयलो तसो बावाट आमकां दिला ताणें कित्याक आमकां दिसनातल्या वस्तूंचेर आमकां हात येवंक तो बावाट आमकां गरजेचो जावन आसा. मोगाळ सर्गीच्या बापा आमी या फाटल्या सगळे सांगाता मेळ्ळ्या तुझे उतर आयकोंक ते शिकोंक आणि आमच्या जिवितांत ते अळवडसूंक. ताका लागून आमी तुका अर्गां दिता. मोगाळ सर्गीचे बापा तुझ्या पवित्र आत्म्याक तुवें आमकां दिलाय तो आमचो सहायक जावन आसा तो आमचो शिक्षक जावन आसा. आमकां हर एक मेटान तो जगयत आसा आनी कितें उलयत आसतनाय तो आमच्या सांगाता आसता आनी ताणें शिकिल्ल्या भाशेन आतां आमी शिकोवंक म्हळ्यार उलोवंक आमी जाणां जाल्या ताका लागून आमी तुका अर्गां दिता. मोगाळ सर्गीचे बापा या पॅनलान जॉयन जाल्ल्या समेस्तांचे तुजे आशिर्वाद केल्ल्या काय तुका अर्गां दिता दिता. तशेंच पयलीं जॉयन जावन गेल्ल्या आतां जॉयन जाल्ल्या आनी मुखार जावच्या सगळ्यांचे तुजे आशिर्वाद केल्ल्या काय तुका अर्गां दिता. तशेंच जायतो लोक पिड्यांत वळवळटा त्या पिड्यास्त्रांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घालून तांणी स्वताचें उतर समजोवन जेजू कित्याक ह्या संवसारी आयिल्लो जेजून ह्या संवसार येवन कितें केलें ताका खुर्साद ताणें कितें सगळें आमकां जोड दिलां तें मानून काडून घेवन सोम्याक म्हळ्यार जेजू कसो आपलो सोमी धनी आनी देव आनी सडवंतार म्हणून मानून काडून घेवन तांच्या जिवितांत बरेंपण दोन काडून घेवंक तुवें फावो केल्या आमकां अर्गां दिता. मोगाळ सर्गीचे बापा सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर मागता सगळ्या संवसाराच्या लोकांक तुका निज दावा कळकून तुजी एकल्याची सेवा करून तांच्या जिवितांत बरेंपण दोन काडून घेवंक फावो केल्या आमकां अर्गां दिता. मोगाळ सर्गीचे बापा या पॅनल सोलोवरच्या स्टोरी आनी कुटुंबाचेर तुजे आशिर्वाद घाला खातीर अर्गां दिता. तशेंच आमकां साक्षी केल्या जॉन्सनाच्या कुटुंबाचेर तुजे आशिर्वाद घाला खातीर अर्गां दिता. तशेंच या पॅनलाक सपोर्ट करच्या समेस्तांचे तुजे आशिर्वाद घाल्ल्या खातीर या पॅनलाक जॉन्सच्या समेस्तांचे तुजे आशिर्वाद घाला खातीर अर्गां दिता. तशेंच आतां हे सेशन काण घेत आसतना म्हजो थाळो जावन दी म्हजे उतरां जावन दी आनी सगळें जावन दी तुज्या हातांत समर्पण दिता. पवित्र आत्म्या तूंच म्हाका चलोवन व्हर हांगासल्या सगळ्यांक तुमचो चलोवन व्हरताय ताका लागून आमकां अर्गां दिता. परतून एवढी तुका अर्गां दिवन हे सेशन सुरू करता. थँक्यू जीसस. हे मागणें करता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. कोलोसे घरा बरयल्या पत्रांत पयलो अध्याय 26वी वड कोलोसियन चॅप्टर 1:26 वय क्रिस्त आमच्या महिमेचो बरवसो म्हळ्यार आमच्या भितर आसलो क्रिस्त आमच्या महिमेचो बरवसो. पूण वेळा काळाच्या सुरवेतावनच चोर वंशावळींत लिपोवन आसलेलो तसो गुट आतां आपणे विंचून काडलेल्यांक उगडाप करचें काम ताणें म्हाका दिलां गे या आमकां दिलां. पावलो म्हणटा म्हाका दिलां म्हण कितें वेळा काळाचे सुरवेतावन आनी चोर वंशावळींत लिपोवन आसलेलो तसो गुट लिपोवन आसलेलो जेजू क्रिस्त कोण कितें म्हूण लिपोवन आसलेलो तसो गुट आतां आपणे विंचून काडलेल्यांक आपणे कोणाक विंचून काडला आतां जेजून कोणाक विंचून काडला आतां वेळा काळाच्या सुरवेतावन आनी चोर वंशावळींत लिपोवन आसलेलो तसो गुट आतां आपणे विंचून काडला देवान विंचून काडलेल्यांक कोण आसा देवान विंचून काडलेली आमी सर्वांक कोण देवाक मानता गे जेजू क्रिस्ताक आमचो स्वामी देवान सोडूनदार म्हणून मानून काण घेता गे ती सगळी आमी विंचून काडलेली जावन आसा. उगडाप विंचून काडलेल्यांक उगडाप करचें काम ताणें म्हाका दिलां म्हूण पावल म्हणटा. पूण आतां आमी कितें म्हणटा उगडापे करचें काम ताणें आमकां दिलां. आमी आतां सोम्या जेजू क्रिस्ताक सत मानता बावाट दवरता ताचेर वय तशें जाल्यार हें सगळें आमकां ताणें दिलां तांचें काम दिलां आमकां कितें काम तो गुट कोणसो म्हूण खडीत करचें काम ताणें आमकां दिलां. पळय हेर जातींच्या लोकां मदें
म्हणजे हेर जातीच्या लोकांमध्ये जात पात नाका कोण क्रिस्ताक वळखनांगे तांकां क्रिस्त गरजेचो आमकां क्रिस्त नासतना खंयचेय चलना जेजू क्रिस्त जावन आसा आमकां सत जिवितांनी वाट जेजू क्रिस्त नासतना आमी बापा साची वचूंक जायना ताका लागून चड गरजेचें आमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितांत जायच ताका लागून हेर जातींच्या लोकांमध्ये हेर जात खाते म्हणनी कोण जेजू वळखनांगे तांकां क्रिस्तांव जावन आसूंक पुरो पूण जेजूचे स्वता म्हळ्यार जेजू या नव्या तस्तामेंतांत या जेजू क्रिस्ताक जोड दिलां आमकां तें मानून काण घेतला हर एकल्यांक हेर जातीच्या लोकांमध्ये ह्या महिमे बरीत गुटाची संपत्ती खेदी वरती म्हणून देवान आपलेच कुशेन कोणा कळीत केल्या आमकां कळीत केल्या खंयचो गुट तो कसो तो गुट आमच्या थंय आसा तो क्रिस्तस आमच्या महिमेचो बरवसो वय आमी वळखून खाण घेता आमच्या भितर क्रिस्त आसा म्हणून म्हाका ह्या मागण्या घेवच्या पयलीं म्हळ्यार मागण्या घेवच्या पयलीं न्ही मागण्याक आयल्या उपरांत म्हाका कळीत नासलें म्हज्या भितर तो जेजू आसा म्हणून कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत ना आमी कितें करता आमी आयतारा मिसा घेता आमी चिंता इगर्जे भितर जेजू आसा या सक्रामेंता भितर जेजू आसा म्हण पूण आमकां कळीत केरळा जालें की म्हळ्यार वय आमी फातराच्या देवळांत या इट्यांच्या देवळांत थंय जेजू आसा म्हणून सत मानता जाल्यार पूण आमची कूड कितें जावन आसा पोरना तस्तामेंतांत जेजू नातला म्हळ्यार जेजू येवं नातलो त्या वेळार एक ताणी कोणें दावीद राय जावन दी प्रवाद जावन दी समेल प्रवाद जावन दी या एलिया जावन दी या इजाया जावन दी ताणी व्हडली कारबारां केली पूण या नव्या तस्तामेंतांत आमी काय आसा पयले पोरण्या तस्तामेंतांत पळयतात तांचे भितर येवन रावनातलो देवान तो देव धाडटालो तांचे तें काम आसा तें करूंक तो काम जाल्या उपरांत तो फाटीं येतालो पूण जितल्या टायमाचेर कितलेय कारबारां करताले कितली कामां करताले कितले देवाचें काम करताले ते पूण आतां आमच्या थंय जेजू क्रिस्त आसतना जे आमच्या भितर पवित्र आत्मा आसतना आमी कित्याक शेणून आनी बसल्या आमी कोणाक म्हणून दिता गे उतर थंय कितें म्हण करता गे या आमी आमचेंच पळोवन काण गेला गे आतां ह्या पॅनलांत पयलीं जायतो लोक जॉयन जातालो आतां थोडो लोक जॉयन जाना कित्याक सोदून भोंवतात आमचींच सुमार जाणा म्हज्या वाटत आसली तांकां नेल्ल्याडी येताली आनी खंय येताली कितें तिनसां आतां कोणा दुसऱ्या फाटल्यान येतात म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक सोदून भोंवचें गे जेजू क्रिस्त आमच्या भितर आसा तो मनशां थंय म्हळ्यार सगळ्या मनशां थंय आसा आमी मनशां थंय जेजूक सोदचें नाका आमच्या भितर आसल्या जेजू क्रिस्त आमी सोदूंक जाय तो कितें करता शेळ्यान बसला गे ताका येवं खाता गे आनी कितें जाता तें पळयचें न्ही गे आमी आमच्या भितर असल्या जेजूक आमी जागे नासल्यार आमी दुसऱ्या थंय तांच्या फाटल्यान भोंवचें हांच्या फाटल्यान भोंवचें त्या मागण्याचें ह्या मागण्याचें खंय कित्याक तें प्रयोजन हेच जातीच्या लोकांमध्ये ह्या महिमे बरीत गुटाची संपत्ती केदी वरती म्हणून देवान आपलेच कुशेन आमकां कळीत केल्या कितले हेर जातीच्या लोकांमध्ये म्हळ्यार कोण जेजूक वळखना गे तांच्या त्या लोकांमध्ये या महिमे बरेच गुटाची संपत्ती तो गुट जावन आसा खंयचो गुट आमच्या भितर असलो क्रिस्त जावन आसलो तो गुट कोणाकच कळीत ना आमच्या भितर क्रिस्त आसा गे जेजू क्रिस्त आसा गे या म्हण गोतूच ना आणखी थोड्या जायत्या लोकांक आमी क्रिस्तांव म्हणटा पूण क्रिस्त आमच्या भितर आसा गे ना म्हण आमकां कळीत ना पूण आमच्या भितर क्रिस्त म्हळ्यार आमकां डाऊट असल्यार आमी खाण पळयत न्ही बायबलान खाण पळयत तेन्ना आमकां खऱ्यान कळटा आमकां कित्याक आमच्या भितर आसा जेजू क्रिस्त आमच्या भितर आसा पवित्र आत्मा तो आमचे थंय काम करता कित्याक म्हळ्यार तो आमच्या भितर थंय काम कित्याक करिना म्हळ्यार आमी उलयता संवसारी उलयता संवसाराचें उलयता या आनी खंयचे नाकाराल्यो खबरो उलयता पूण देवान कितें बरोवन घालां गे ज्या प्रमाणे आमी उलयता गे देवाची उतरां म्हणटा गे देवाची उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात गे केन्ना देवाची उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात गे त्या वेळा तो देव जेजू जावन दी या पवित्र आत्मा जावन काम करता तशेंच पोरण्या तस्तामेंताक गेल्यार आमी खंयच्यान उत्पत्ती गेल्यार जेनेसिसाक गेल्यार पयले तशेंच आसलें देव बापी आसलो पुती आसलो पवित्र आत्मा आसलो खंयच्या संवसार रचच्या आदी वय तेन्ना कितें गेलें पूण तशेंच आसलें ते समस्या तशेंच उरून आसलें कित्याक म्हळ्यार देव म्हळ्यार उलोवणें भायर सरून नासलें देवाच्या तोंडांतल्यान उलोवणें भायर सरून नासलें भायर सरल्या उपरांत सगळें घडोवन आयलें तशेंच आमच्या जिवितांत आमी कितें करता आमी संवसारी राटावळीचें उलयता आनी आमचें कितें दुसरें कितें खंयचें कितें आसा की आमचे खबरो तें उलयता पूण देवान कितें बरोवन घालां गे आमच्या खातीर तें आमी उलयता गे तशें जावन आमी आमच्या जिवितांत हे धर्मसर आमी कितें
कष्ट सोसून आसाव कष्ट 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 कित्याक आमी उलयता वंत कष्ट आनी समस्या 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 आमी उलयता वंत समस्या आनी कितें दुबलिकाय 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 आमकां कित्याक जोडल्यार माथ्याक ओडल्यार पांयांक पवना पांयार ओडल्यार माथ्याक पवना तेंच म्हणटा हांव तशें म्हणल्यार आमी जावचें कशें तें कित्याक म्हळ्यार देवान बरोवन घाल्लीं उतरां आमी म्हणूंक जाय उतरां म्हणचें आमचें काम उतरांचे मागणें करचें आमचें काम थँक्स प्रेयर करचें आमचें काम दिवचें तें देवान ताच्या टायमार दिवचें पूण आमकां आतांच जाय तशें जाल्यार कितें देव आमचो गुलाम गे ना आमी ताका कितें केलां आमी ताका गुलाम करून दवरला म्हाका थें दी म्हाका हें दी थें दी आमी ऑर्डर करता पूण एका कंपनीन कोण म्हणे काम करता आसतना त्या मॅनेजराक कोण मॅनेजर जावन या सिनियर कोण ऑफिसर जावन ताका आमी फाटीं उलयता म्हाका तें जाय म्हाका हें जाय म्हणना पूण आमच्या देवा कडेन म्हाका तें दी म्हाका हें दी म्हळ्यार आमचो देव आमचो गुलाम आमच्याचेर खीण मारता असो म्हणून तशें करूंक जायना देव तो देवच आमी मानून काडून घेवंक जाय आमी कोण आमी धूळ आनी माती त्या देवा मुखार आमी ल्हानसो किडो हे वळखून काडून घेवंक जाय आमी ताका लागून आमचे म्हळ्यार आमचे कितें आसा की आमचे व्हॅल्यू कितें आसा की आमी समजून काडून घेवन आमी देवाक पयलो मान दिवन जेजू क्रिस्त आमच्या महिमेचो मुकुट म्हणून समजून काडून घेवन पवित्रत्व आमचे भितर आसा तो शिक्षक आमचो तो म्हळ्यार शिकवणदार म्हणून आमी मानून काडून घेता त्या वेळा आमच्या जिवितान बरेपण येवंक जाता हेच म्हणटा हेर जातीच्या लोकांमध्ये ह्या महिमे गुटाची संपत्ती केदी वरती म्हणून देवान आपल्या खुशयेन आमकां कळीत केल्या वय पयलें कळीत नासली आमकां आतां कळीत केला कोण तो क्रिस्तस आमच्या महिमेचो मुकुट आमच्या भितर असलो क्रिस्तस आमच्या महिमेचो बरवसो आमच्या महिमेचो मुकुट आणि होच तो गुट आमचे ते आता तो क्रिस्तस आमच्या महिमेचो बरोसो हो तो गुटतो हो गुटवो म्हणजे आमचे कोणाकय दिसना तो जेजू आमचे भितर असलो कोणाक दिसता की गुट म्हळ्यार कितें आमकां कळीत नासलें ताका लागून जेरेमिया प्रमाणे ग्रंथान बरयलां म्हळ्यार 33:3 कितें म्हणलां म्हाका उलो मारा हांव तुमकां आयकतलो तुमकां कळीत ना ते वर्ते गुट हांव तुमकां सांगतलो तशेंच हो गुट हो कोणसो जेजू आमचे भितर आसा म्हणल्यार तो गुटच केरळा म्हळ्यार आमी उलो मारता गे केरळा आमी देवाक उलो मारता गे केरळा आमी जेजूक उलो मारता गे तो गुट आमकां कळीत जाता जायते गुट आमकां तो देवाच्या उतरान आसले जायते गुट आमकां कळीत जाल्यात कशें तें ताकाच म्हाका उलो मार हांव तुका आयकतलो तुका कळीत ना ते वरते गुट हांव तुका सांगतलो पूण आमी देवाच्या उतरांक केरळा एडिक्ट जाता गे ह्या संवसारी वस्तूंचेर ह्या संवसारी खंयच्याय कित्याक आमी एडिक्ट जायनासतना आनी आमचे म्हळ्यार ध्यान मन प्रथाचेर दवरनासतना आमी देवाच्या उतरांक एडिक्ट जाता गे ते देवाची उतरां आमच्या थंय एक बरवसो उपजयतात भावार्थ उपजयतात तो भावार्थ गरजेचो कित्याक भावार्थ नासतना खंयचेंच जायना गालातकारा बरयल्या पत्तांत 11 16 म्हळ्यार भावार्थ विणे देवाक मेसूंक कोणाच्यानच जायना भावार्थ जायच आमचे कडेन भावार्थ आसा म्हणटा पूण आमच्या तोंडांतल्यान उतरां येवची खंयची आसात जाता गे ना तशें ना देवाच्या उतरान भावार्थ ना कितें भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसोन आसा त्या संगतीचो तारो आनी आमकां दिसना त्या वस्तूंचेर आमकां आसा ती खात्री आमकां गॅरंटी आसूंक जाय म्हळ्यार खात्री म्हळ्यार कितें गॅरंटी आमकां दिसना त्या वस्तूंचेर आमकां आसा ती खात्री म्हळ्यार देवाच्या राज्यान सगळें बायबलान कितें बरोवन घालां की तें आमकां दिसना पूण आमी केरळा भावार्थान सत म्हणटा गे केरळा आमचे भितर जाता कित्याक म्हळ्यार आमकां जेजू क्रिस्त आमचे भितर आसा म्हण आमकां दिसना पूण पवित्र आमचे भितर आसा म्हण आमकां दिसना पूण आमी मानून काडून घेवंक जाय कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरान तें बरोवन घाल्लें आसा हे आमी भावार्थान सत मानूंक जाय हे भावार्थाचे सत जावन आसा भावार्थाचे सत आमी भावार्थान मानून काडून घेवंक जाय केरळा आमी भावार्थाचे सत भावार्थान मानून काडून घेता गे ते जाणा आमच्या आमी अजापान जायचे आनी कितें मिराकल्स जायचे थेन जायचे हें जायचे म्हणटा केरळा आमच्या काळजांत आमी मानून काडून घेता गे जेजू आमचे भितर आसा पवित्रत्व आमचे भितर आसा जेजू तुमचो जावन म्हजो कितें स्वामी देवान सोडून दा म्हणटा मानून काडून घेता गे त्या वेळा ऑटोमॅटिकली आमी हें करचें नाका म्हाका तें जाय म्हाका हें जाय म्हणून मागची गरज ना कित्याक देव सगळें जाणा आमी उसाच्या पयलेच देव सगळें जाणा ताका लागून आमी कितें करया आमी देवाक अर्गां दिवची आमकां कितें जाय कितें मेळ्ळां म्हणचें आनी देवाक अर्गां दिवचें चड गरजेचें आज बाब साहेबान खंयचे मेसेज केला थँक्स गिविंग इज द
कितें डेली फेस्ट म्हूण कालें एक बरें जालें म्हाका तें बरें दिसलें म्हाका तें तशें जायचें आमचें म्हळ्यार आतां हेब्रेव बरयल्या पत्तांत 13 अध्याय 15 वडी तशें म्हणलां कित्याक होगलापाचें बलिदान आमची पळय होगडापाचें म्हळ्यार होगडापाचें बलिदान आमी भेटयचें देवाक आमी खंयचें भेटयता आमी कितें भेटयता आमी आमचे लिस्ट व्हडले व्हडले आसता ते भेटयता ते ना होगलाप आमकां कितें जाय की ते मेळ्ळां म्हूण सत मानून आमी देवाक होगलापाचें बलिदान भेटयचें ताका रोमा घरा बरयल्या पत्तांत 12 अध्याय पयल्या वडीन तेंच म्हणटा आमकांच आमी जिवे बलिदान जावंक भेटयचें आमी दुसरें आनी खंयचे खंयचे भेटयता या वाती भेटयता या आनी भेटयता आनी कितें खंयचे भेटयता पूण आमकांच आमी केन्ना भेटयल्लें आसा की आमकांच आमी आमचे जिवे बलिदान जावन देवाक भेटयल्लें आसा की तें देव मानता तें देवाक जाय केरळा आमी ते मानून काडून घेता आमच्या काळजांत न्हू केरळा मात आमकां वो महिमेचो भरवसो कितें आसा की म्हळ्यार जेजू आमचो महिमेचो भरवसो म्हणटा पळय तें आमच्या जिवितांत घडोवन येता ताकाच न्ही आसा तो क्रिस्त आमच्या भितर आसा तो क्रिस्तच आमच्या महिमेचो भरवसो ह्याच क्रिस्ताक आमी प्रगट करता दुसरो क्रिस्त न्ही कितें जेजून कोलोसायकारा बरयल्या पत्रांत 1 अध्याय 27 वडीन घालांक गे त्याच क्रिस्ताक आमी प्रगट करता क्रिस्ताचो वें सर मनशांक संपूर्ण कायच्या पावंड्याक वरिशें हर एकल्याक पुर्ती जाणवाय दिवन आनी सत्राय सांगून आमी शिकयता आतां हांगा आमकां सिस्टर फ्लोरी सदांय करताली कितले तेंपान करता मागणें कितें शिकयता तेंच सांगा पळय हांगा तेंच सांगलां हांगा ह्याच क्रिस्ताक आमी प्रगट करता दुसरो क्रिस्त न्ही दुसरो क्रिस्ती ना ह्याच क्रिस्ताक आमी प्रगट करता आमच्या भितर आसल्या क्रिस्ताकच आमी प्रगट करता तशेंच क्रिस्ताचो सर मनशांक संपूर्ण कायच्या पावंड्याक वरिशें हर एकल्याक पुर्ती जाणवाय दिवन आनी सत्राय सांगून आमी शिकयता हर एकल्या प्रित्याराचें काम जावन आसा तें कित्याक त्या उतरांची जाणवाय दिवची आमी कितें बडा कान सांगूंक कितलेय सांगूंक पुरो कितलीय उतरां सांगूंक पुरो पूण त्या उतरांची जाणवाय आमकां मेळजे जाणवाय मेळ्ळ्यार मात्र आमकां आमी कित्याक आमी जियोंक शकता कित्याक म्हळ्यार होसाया प्रवादिच्या ग्रंथांत 6 अध्याय 6 वडीन कितें म्हळ्यार तेंच म्हज्या उतरांच्या जाणवायच्या अभावाक लागून म्हळ्यार उतरां भितर आसले सताची जाणवाय तांकां नासली त्या लोकांक ताका लागून पुरा जलस्पर जावन नाश जावन गेले म्हळ्यार सैताना वरवीं नाश जायनात या खंयच्या दुस्माना वरवीं नाश जायनात पिडे शिडे वयल्यान नाश जायनात पिड्या शिड्या कशी येवची ती पिड्या आमकां जाणवायच्या अभावाक लागून ती पिड्या येवची आमकां आमी केरळा म्हणटा आतां खंयचे एक मागणें म्हणटा आमी खंयचे आमकां खंयचे गरज आसल्या वेळार मात म्हणचे आतां लावन दिवं एकल्याक म्हणचे म्हणटा आमी खंयचे मागणें एक लूक 4:18 म्हणटा आमी खंयच्या लुकाचो म्हणजे 6 अध्याय 18 आनी 19 म्हणटा आनी एक पयल्याच्या पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 2 अध्याय 24 ही 2 उतरां आमी केरळा दिता 2 उतरां मागीर गालात बरयल्या पत्रांत 3 अध्याय 13 कोलोसे बरयल्या पत्रांत 2 अध्याय 13 आनी 14 ही पुरा दिता कित्याक उतरां दिता ही उतरां म्हणटा आसतना कितेंय वायट जावचें आसा की तें आमचे तोंड पयल्यांत पयस जाता आमी कितें आमच्या वयर आकांत आयिल्ले वेळार आमी म्हणूंक गेले म्हणच्या की आमच्या भितर आकांत येवच्या पयलेंच खंयचेय आकांत येवच्या पयलेंच आमी म्हणून आसल्यार म्हळ्यार 365 डेज फुसत ना आमच्या तोंडाक फुसत नासल्या वेळार आमी केरळा म्हणून आसता केरळा आमच्या ते येना कित्याक म्हळ्यार जाकोबाच्या पत्रांत बरोवन घाला न्ही 6 अध्याय 7 आनी 8 कितें म्हणटा देवाक लागीं सरा तो तुमकां लागीं सरतलो देव सरा काड रावा तो तुमच्या तोंड पळोवन देंवतलो तशें ताणकां पळोवन देंवच्या बरी गरजे केरळा आमच्या तोंडांत आमी देवाची उतरां म्हणटा म्हळ्यार देवाक लागीं सरचें म्हळ्यार कितें देव आमकां धरूंक मेळना तो आत्म जावन आसा आमी ताका धरूंक जायना ताच्या उतरां वरफा ताची उतरां केरळा आमी आमच्या तोंडांत म्हणटा आमी देवा लागीं येता केरळा तो आमकां लागीं येता आतां टंग्स प्रेयर करता टंग्स प्रेयर म्हळ्यार कितें टंग्स प्रेयर म्हळ्यार देवान आपल्या भुरग्यांक ताचे कडेन उलोवंक दिल्ली भास देवान आपल्या भुरग्यांक ताचे कडेन उलोवंक दिल्ली भास दुसरें कांय न्ही म्हळ्यार आमकांय गोतूना तें म्हळ्यार देवाक मात कळटा अशी भास जावन आसता तशें केरळा आमी तें मानून काण घेता केरळा आमच्या जिवितांत जाता आमकां चड गरजेचें आमी कितें म्हणून आसा जाणवायाचे अभाव आसा की आमच्या कडेन जाणवायाचो अभाव आसल्यार कोण जाणवायेवंत आसा गे आतां आमच्या सिस्टर फ्लोरी आसा आनी कोण आसा सिस्टर लवीन आसा आनी कोण आसात
तांच्याकडे विचारचे बेश्टे आमी तशें आमचेच करून बसचें न्ही कित्याक म्हळ्यार समजणी असल्यांकडे विचारल्यार आमची समजणी वाडटा आमी आमी एकत्तपटी वयर येवना आमी शिकोवन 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 वयर आयल्या तशेंच आमकां शिकोवंक आसा आमी कशें इस्कॉलांत पयले क्लासान दुसरी क्लासान तिसरी क्लास तशें म्हळ्यार 10वी क्लास म्हणसर आनी कॉलेज म्हणसर येता आमी कशें पयली एक क्लास पास जावन तशेंच ह्या बायबल क्लासीन ती तशेंच देवाच्या उतरांनी तशेंच एकत्तपटी म्हळ्यार एकत्तपटी वयर वचोंक जायना म्हळ्यार एक स्टेप बाय वचचें केन्ना एकलोच पहिल्यांत वयर उठटा गे तो लास्टाक पडटा खंयचे सगळ्या हांचो तशेंच जावचें म्हळ्यार हांगा आमच्या काणगे आमच्या हांगा एकलो थोडे फॉरेस्ट गार्ड पळय आसले एकलो फॉरेस्ट आयलो तो डायरेक्ट फॉरेस्ट आयिल्लो तो म्हळ्यार तो सगळे खंयचे एग्जाम बरोवन डायरेक्ट तो गार्ड जावन येतलो या वाचर जावन येतलो कांय ना डायरेक्ट फॉरेस्टर जावन आयलो ताका ABCD कांय वचना ते शिकयताले ताका कोण दुसरे गार्ड आहा ताचे सकयले कोण आहा ते शिकयताले कित्याक तशें म्हळ्यार तांचे सकयल्या गार्डांनी शिकयचें पडलें हे हांगा बायबलांत तशें न्ही आमी बायबलांत स्टेप बाय स्टेप बसचें एकत्तपटी शिकलो कोणी आसना ते शिकोवंक जायना कोणी शिकलो कोणीच ना कित्याक देव एकलो सोडल्यार बायबलांत आसले ते सगळे जाणा आसलो कोणूच ना आमी इल्ले आमी काही एक पॉयंट 2 पॉयंट इतलें शिकले इतलें आणखी जायते शिकोवंक आसा आमी केरळा हे शिकतना ताचे भितर रिकता आमगे आमकां चड देव जाणवाय दिता आमी हप्त्याक एक फावटी या दिसाचे एक फावटी तशें करचें न्ही आमचे दिसभर आमची मागणी आसूंक जाय म्हणजे देवाचें उतरां म्हणूंक जाय आमची मागणी आसात खंयची भविश्यांत आसा ती मागणी आसात भुरग्यां खातीर मागणी आसात सगळी ती मागणी केरळा म्हणटा गे आमच्या जिवितांत आमकां केरळा बरेंपण येता गे ते आमकांत कळीत आसना तत्त यास्त क्रिस्ताक आमी परगट करता म्हूण क्रिस्त सवे सर मनशांक संपूर्णकायेच्या पावंड्याक वरिशें पळय कशें क्रिस्त सवे सर मनशांक संपूर्णकायेच्या पावंड्याक वरिशें हर एकल्याक पुर्ती जाणवाय दिवन तांकां सत्राय सांगून आमी शिकयता वय कित्याक म्हळ्यार थोडो लोक येता म्हळ्यार तांकां कितें आपणावंक आसता आपणायता आनी फाटी येता आनी संवसारांत बुडटा तेन्ना कितें जाता की म्हळ्यार तांचें जिवीत पयलेच्या वरणी फास्ट जाता ताका लागून जुवांच्या वांजलांत 5 अध्याय 14 वडे कितें जेजू सांगलें आसा पळय वच तूं बरो जालें वच आनी मुखार फातर करनाका फातर केल्यार ताच्या प्रास चड वायट जायत तशेंच आमच्या जिवितांत आमी कितें करना सांग आमच्या जिवितांत आमी कितें करना सांग आमी म्हणटा आमकां आतां फातर केल्यार कांय येना कित्याक आमी आतां फातके न्हय म्हणून तातूंत खंयच्यान रोमाघरा बरयल्या पत्रांत खंयच्यान दिलां खंयच्यान तें 6व्या अध्यायांत घे म्हूण एक मिनीट हय 6व्या अध्यायांत रोमाघरा बरयल्या पत्रांत 6व्या अध्यायांत 15 वड दिल्या इतलें म्हणटस तर कितें आमी नियम शास्त्राकाल नांव बघा देवाचे कृपेकाल आसाव देखून आमी फातक आदीर येत म्हूण जालें काय ना बिलकुल जालें ना कोण एकल्याक काल जावन ताची गुलाम साकरी करूंक आमी काबूल जातस कितें जाता जाल्यार ताचे आमी गुलाम जाता तशेंच आमी कितें फातर करता गे आमी फातकाचे गुलाम जाता तशेंच बरें काम करता गे आमी जेजूचे गुलाम जाता आमकां खंयचे जाय फातकाचे गुलाम जायचे गे त्या जेजूचे गुलाम जायचे आमकां चड गरजेचें कितें म्हळ्यार शिक्षण म्हळ्यार आमच्या जिवितांत बरेंपण येयचें जाल्यार आमच्या भितर कितें आसा आमचें उलोवणें कशें आसा आमी कशें वागता आमी हेरां कडेन कितें उलयता म्हळ्यार आमी कितें करता आमकां देव एकत्तपटी वयर काडना तशें करना कित्याक म्हळ्यार आमच्या भितर आसता जेजू वय पूण आमच्या भितर आसल्या जेजूक आमच्या भितर आसल्या पवित्र आत्म्याक काम करूंक आमी सोडटांक गे ना कित्याक एफएस घालपाक पत्रांत 4 अध्यायान सांगला न्ही पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दुखय नाकात जेजूचें मन तुमी दुखय नाकात केन्ना दुखयता आमी केरळा गरजे भायर आमी नाकारिल्लें उलयता गे ह्या देवाच्या उतरां भायर आमी कितें उलयता गे आनी खंयचे खबरो करता गे केरळा ते दुखोवन काण घेतात केरळ तांचें मन दुखोवन काण घेतात गे ते आमचे भायर वचनात पूण कितें करतात आमच्या तें काम करूंक शकना ते मन दुखोवन काण गेल्ल्या वेळार आमच्या तें काम करूंक शकना आमकां सोडून वचनात आमच्या तें आसता कित्याक जेजून सांगलां तो तुमच्या तें म्हळ्यार पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तो तुमच्या तें सदां काळ रावतलो सदां काळ आसतलोच म्हूण सांगलां तो आसतलोच ह्या जेजू आमच्या भितर आसता तो सोडून वचना पूण आमकां गरजेचें आमकां आतां कळीत जाला आमच्या भितर जेजू आसा आमच्या भितर पवित्र आत्मा आसा तर आमची जिणी आमी कशी जियेचे
आम्ही हांगा म्हणल्यार तशें फतका काल नियम शास्त्र काल ती सागे नियम शास्त्र काल कशें आसलें नियम कितलींग आसली आजूर हादी मरा वयर नियम आसले 613 वयर नियम आसले तातूंत एक नियम मोडल्यार कितें जाता आसलें सगळे नियम मोडल्या पर्यंत जाता आसलें ताका लागून नियम पाळूंक कोणा वरवीं जावना नियम पाळूंक कोणा वरवीं जावना आतां आमी कितें करता आमी परतून आतां नियम पाळूंक शिकयता पद काडून आमी नियम पाळूंक शिकयता पूण नियम पाळूंक कोणाच्यान जायना कालच घराबरल्या पत्रांत 7 अध्याय 5 वळीन सांगलें आसा जेजू नियम शास्त्राक जल्मलो नियम सगळी पाळली आम्हा समेस्ताक आमी सगळीं खंय आसली नियम शास्त्राक आसल्या आमकां सुटका दिवचे खातीर आनी आपले शिस्कन काण घेवचे खातीर जेजू नियम शास्त्राक जल्मलो म्हळ्यार आमचे इतलो मोग आसलो की जेजूक जावं दे देवा बापाक जावं दे कित्याक आमी कश्ट नजो आमी फातकांत वचो नजो आमी आमी येमकोणा वचो नजो आमी आमी कितें आमची फातकी जिवीत आमी फातके जिवितांत मरो नजो आमकां फातकांतान सुटका मेळ्ळा जे म्हणून जेजू ह्या संवसाराक आयलो ताकाच लागून तो खुस्सार मेलो खुस्सार कितें तें शिरापाचें मरण जावन आसलें कुरीस म्हळ्यार शिराप जावन आसलो जेजू मरच्या पयलीं तो कुरीस म्हळ्यार शिराप संकेत जावन आसलो जेजू मेल्या उपरांत खुस्सार मेल्या उपरांत आमी आतां भगवंत म्हणपाक सोदतालो कोणसो कुरीस पूण खुर्साचें न्ही खुर्साचें मरण कित्याक मेलो गे म्हळ्यार तेंच नियम शास्त्र म्हळ्यार ते शिराप आसले नियम शास्त्र पाळल्यार आशिर्वाद पाळण्यांतला शिराप म्हण आसले खंयचे आमी डिटरनॉमी चॅप्टर 28 पळोवंक गेल्यार आमकां करेक्ट कळटा कितले कितले आशिर्वाद आसले कितले शिराप आसले म्हणून त्या वेळार आमी ते पाळटा नियम शास्त्र पाळल्या वेळार आमकां आशिर्वाद येताले पाळण्यांतल्या वेळार आमकां शिराप येताले म्हळ्यार कितले शिराप कितले की कोणी एक मनीस शिराप वेणनात सगळे शिरापा घालता आसले कित्याक म्हळ्यार मैजे आसलो कितें गेलें मैजेन देवाचें ल्हानशें एक हें मोडलें इतलेंच ताणें फर्माय म्हणलें खंयच्याक कळपाक उदक घेवंक ताणें फर्मावून ताचे कडेन बेत आसलें ताका बेत चोडलें जाल्यार बेत मारलो ताणें तितली ल्हान चूक केली ती ल्हान चूक केल्ल्याक कितें जालें ती ल्हान चूक केल्ल्याक कसो ताका बसायल्या गांवाक वचोंक मेळोंक ना तशें जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी कितल्योगी चुकी करनासता आमी कितलेंगी वायट करनासता आनी कितें सगळें उलोवन आसता तर आमच्या जिवितांत बरेंपण कशें येवचें आमी बक्षणां मागता देवा कडेन बक्षणां मागजे आमी बक्षणां मागजे उलयल्या उतरांक आमी बक्षणां मागोंक आसा उलयल्या उतरांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ती कॅन्सल करूंक आसात हे आमकां बरें शिकयलां आतां आमकां उतरां मेळ्ळ्यात आमकां आतां कितें म्हळ्यार जाणवाय मेळ्ळी आतां उतरांची जाणवाय मेळ्ळ्या आनी आमी कशें मागणी करीजे आनी कितें कशें आमी ते उतरां वापरजे म्हण आमकां तें कळीत जालां त्या प्रमाणे आमी चलजे त्या मात्र आमच्या भितर आसल्या क्रिस्ताक आमी मान करता नातल्यार ना ताका लागून ह्याच क्रिस्ताक आमी परगट करता कोण दुसरो क्रिस्त न्ही तसो जे देवान धाडलो ताचो पूतच जावन आसलो क्रिस्त आमच्या खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो क्रिस्त आमची सगळी फातकां काडलो तो क्रिस्त आमच्या खातीर कुस्तार मेल्लो कुस्तार आमकां सगळें जोड दिल्लें मुख्यान आमकां कृपा जोड दिल्लो तो जेजू आमच्या भितर आसा आमच्या भितर आसतना परगट करता त्याच जेजूक आमी परगट करता क्रिस्त सर मनशांक संपूर्ण कायाच्या पावंड्याक वरीचें हर एकल्याक पूर्ती जाणवाय इल्ली जाणवाय न्ही पूर्ती जाणवाय दिवन आनी सत्राय सांगून आमी शिकयता आमचें कामच तें जावन आसा आमी आतां कितें करता आमी आतां व्हडले व्हडले रेत्रे करना जावंक पुरो आनी कितें करना जावंक पुरो कच्च्या टायमार केल्यात आतां कितें करता आतां चाच्याची वस्ती कामां करता कित्याक म्हळ्यार आमकां फोनार कितलेगी येतात मिनिस्टर फोनार कितलेगी येतात आनी खंयगी खंयच्या घराक येता आमी खंयचे आमकां कोडयेलांनी आमकां दुसरें मिशीन मेळ्ळां मिशन म्हळ्यार काम करता आमी त्या हातूंत कित्याक म्हळ्यार आमकां तें गरजेचें तें वय आमच्या भितर आसता तो क्रिस्त हांवें कितें करा जेजूक पवित्रात्म्यान बाकलो वय मग जावन बावतिस्तान ताका बावतून दिलो म्हणटा ताच्या वयर पवित्रात्मा फार आयलो तसो कितें खंय बसलो तो कोण जेजू वगत घरा वचून बसलो गे तो कितें करून गेलो मागलो म्हणटा पवित्रात्मा केन्ना आयलो गे तो सुरू जालो ताचें परगट जिवीत परगट जिवन म्हळ्यार सगळ्यांक परगट करूंक गेलो सुवातना परगट करूंक गेलो कोण सैतान कोण कश्टांत आहात गे तांकां आदार दिवंक गेलो देवाच्या उतरा प्रमाणेच आनी कोण सैतानाच्या हाताखाल आसात गे तांकां तुका ताकाच लागून म्हणटा गे तुका संवंजेल देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा ताणें म्हाका अभिशेक केला दुबळ्यांक बरी खबर दी अफसरल्या काळजांक बरी करूंक कैद्यांक सुटका आनी बंदेंत आसल्यांक खंयच्या सैतानाच्या बंदेकान आसल्यांक आनी खंयच्या बंदेन आसल्यांक सुटका दिवंक तो भायसर गेलो तशेंच आमच्या जिवितांत
आमच्या जिवितांत आमी कितें करना आनी एक्ट्स चॅप्टर 10:30 आणि 10 म्हणला नजरेच्या जेजू क्रिस्ताक पवित्रत्वान सत्यान मागलो तो बरी कामां करून गेलो आणि सैतानाच्या हाताखाला समेस्तांक सुटका दिवन गेलो. तशेंच आमच्या जिवितांत आमी कितें करना आमकां सगळें देवान दिल्लें आसा. पहिले वय पोरण्या तस्तामेंटांत वय असले म्हळ्यार कित्याक सैतानाच्या हाताखाल आसले पुरा म्हळ्यार देवाचे तांकां पडोन वचनातले नियम आसले नियम आमी पाळनातले ते तशें आसलें. पूण आतां आमकां सगळ्यांतले सैतानाच्या हातांतले सुटयला आमकां पातकांतले सुटयला मरणांतले सुटयला यमपणांतले सुटयला आमकां सर्गाचे राज आमकां दायज कर दिला कोणें जेजून. तशें जाल्यार आमी कितें कर भोंवता आमकां चड गरजेचें कितें देव विचारना तुवें ह्या संवसारी आमचे कितें केलें कितले पयशे जोडले कितले आस्ती केली कितली घरां बांदली कितली वाडयो काणी केली तें विचार तूं कितले आत्म्य बचाव केले. हें चड गरजेचें क्रिस्त आमच्या भितर आसा जाल्यार तो आमचा महिमेचो बरवसो जाल्यार आमी आत्म्य बचाव करून भोंवता ह्या घरा बसून बायल्या भुरग्यांक सांबाळा हे चड गरजेचें केन्ना आमी आमचे घर सोडून भायर येता त्या वेळा आमचे वयर आशिर्वाद येवंक सुरू जातात. आमी कितें करता घराक म्हळ्यार 24/7 मागणें करूंक पुरो म्हळ्यार कळनासतना दीस रात मागणें करूंक पुरो पूण घरांत भायर वचनातल्यार तें वेस्ट. म्हळ्यार आमी स्वार्थी जावन जाता म्हाका म्हज्या बायल्या भुरग्यांक म्हाका म्हज्या घोवाक भुरग्यांक म्हणटना आमी स्वार्थी जाता तशें जावंक जायना. ताका लागून आमी कितें करचें आमी घर सोडून घरांतून भायर वचचें दुसऱ्यांच्या सेवा खातीर. दुसऱ्या गरज आसता कोणाकी गरज आसता मागण्याची आनी कोणाक खंयची गरज आसता तांकां देवाची उतरां दिवन तांच्या जिविताक आमी पावल्यार तांच्या जिवितान केरळा बरेपण जाता त्या बरेपणाचे हजार वांटे आमकां येतात. आमी कितें करता आमी मागणें करता आमी तें करता आमी हें करता आमचें जिवीत बरें जालां. तें शाश्वत जावन उरना तें देवाक नाका. म्हळ्यार जायतो जेजू गोळकारांतलो लोक ग्रेस नांगे कितलो व्हडलो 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 लोक ग्रेस्त आसा व्हडले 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 जाण आहात व्हडले कित्याक तांकां कोणें दिलें आस्पदीक आस्पदीक येता ती शाश्वत आहा आस्पदीक आसूंक पुरो मेल्या उपरांत खंय येता ती आस्पदीक या मेल्लो मनीस खंय येता कितलोय शिकपी जावं दी कितलोय पयसो आसूं दी मेल्या उपरांत तो खंय येता. हे चड गरजेचें न्ही गे आमी चिंतून काण घेचें आमकां हांगाचें जिवीत हें थोड्या तेंपाचें देवान दिल्लें हांवक 120 वर्सां आतां मैजेन सांगून काडयला तें म्हाका 80 70 नातर 80 वर्सां म्हण खंयच्यात किर्तन 90 बरयलें जाल्लें आसा तें. म्हळ्यार आमीच आमच्या तोंडांत देवान दिल्लें हांवक 120 वर्सां पूण मैजे म्हणटा तें कितलें आमकां 70 वर्सां आनी भलायकी बरी आसल्यार 80 वर्सां म्हळ्यार 70 or 80 तशें म्हळ्यार आमीच मानून काण गेला मागून काण गेला तें. ताका लागून ही वर्सां आमी कशीं करसिता देवाच्या मोगान करसिता देवाच्या आनी मागण्यान करसिता हेरांक उपकार दिवंक करसिता कशें करसिता आमी हे आमकां आमच्या जिवितांत बरेंपण जाल्यार मात हे आमच्या जिवितांत बरेंपण जातना हेरांच्या जिवितांत बरेंपण ऑटोमॅटिकली जाता. हेरांच्या जिवितांत आमी पयलें पळयचें ताका लागून आमी खंत बेजार आमकां सगळें सोडून आमी दुसऱ्या कडेन आमचें घर सोडून भायर येतना आमच्या जिवितांत बरेंपण जाता. ताका लागून गालात बरयल्या पत्र दुसरो अध्याय 20 वडील तें म्हणटा म्हळ्यार क्रिस्त सोवे म्हाका कुस्तायला क्रिस्त सोवे पाऊल म्हणटा क्रिस्त सोवे म्हाका कुस्तायला. आतां आमी म्हणजे क्रिस्त सोवे म्हाका कुस्तायला. आतां जी येता तो हांव न्हय जी येता तो हांव न्हय म्हळ्यार जी येता तो हांव सैमान न्हय म्हण क्रिस्त म्हजे भितर जी येता क्रिस्त म्हजे भितर जी येता हे मानून काण घेवंक जाय. हांव न्ही हांव जिवंचो न्ही आमी मनशां जिवनचे न्ही आमच्या भितर तो आसा तो क्रिस्त जी येता क्रिस्त म्हणजे ते जी येता. तेरला मात आमचें कितें जाता क्रिस्ता थंय जी येता वय खंयचें तें क्रिस्त सोवे म्हाका कुस्तायला आनी जी येता तो हांव न्हय क्रिस्त म्हजे थंय जी येता. पूण आतां खंयचें जिवीत जियेता हांव क्रिस्त म्हजें तें जियेता जावं खंयचें जिवीत जियेता रक्ता मासान हांव जियेता तें जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पासत आपलीच भेटवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या भावार्था वरवीं हांव जियेता. देवाची कृपा इन्कार करूंक हांव तयार ना कित्याक जर नियम शास्त्रकाल मनीस नित्यवान जाता तर
क्रिस्त मेलो ते व्यर्थ म्हणून जालें ताका लागून हें चड गरजेचें कित्याक नियमशास्त्राकाल मनीस म्हळ्यार नित्यवन जाता जाल्यार जेजू आयलो बेश्टें म्हणून जालें न्ही गे नियमशास्त्रात फाळून आसूंक जाता आसलें न्ही गे नियमशास्त्र कोणाकय फाळूंक जावना कित्याक म्हळ्यार आतां एक दत्त उपादेस कडेन 10 उपादेस आसले तातूंत खंयचो म्हण एक उपादेस म्हटल्यार सगळे उपादेस म्हटल्यार जाताले कित्याक सगळे उपादेस केले कोणें देवान देवाचे उपादेश एक म्हटल्यार सगळे उपादेश म्हटल्यार जाताले ताका लागून हांगा इतल्या बरें दिलां हांगा म्हळ्यार क्रिस्त सवय म्हाका कसो आयला हांव जियेता तो हांव न्हय क्रिस्त म्हजे ते जियेता आनी रक्त मासान हांव जियेता तें जिवीत म्हजो मोग केलो आणि म्हजे पासत आपलीच भेटवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था वरवीं हांव जियेता म्हळ्यार जेजूय भावार्थ खाण्यान आयलो ह्या संवसारीक म्हळ्यार कसो कित्याक भावार्थ काडून आयलो भावार्थ वेळे खंयचेच देवाक मानवंक जायना आमकांय जायना जेजूके जायनातले कित्याक ताकाय ताका म्हळ्यार एक ताच्या हातूं कित्याक ताका जायते हे आयले कित्याक ताकाय ताळणी आयल्यो म्हळ्यार सैतान हाडटालो ताळण्यो पूण सकाळचेर जैत वेलें हांगा ताकाच म्हणटा न्ही म्हळ्यार भावार्थ देवाचेर भावार्थ आसलो कित्याक म्हळ्यार तो ताचें बरें पळयनासलो हांव करचें हें काम पूर्ण केल्यार हांवें करचें हें काम पूर्ण केल्यार म्हज्या पर्यंत असल्या संवसाराच्या सगळ्या लोकांक सुटका मेळटली पूण कोणाक सुटका मेळटली ताचेर भावार्थ दवरल्यांक मात्र कोणाचेर देवाचेर जेजूचेर भावार्थ दवरल्यांक मात्र वाचव्या आतां जायतो लोक आसा आमचो क्रिस्तांव लोकूच आसा पूण करतात कितें म्हळ्यार आयताराचे मिसाक येतात आनी जेवूंक जालें दुसरें खंयचेंय ना रेत्रे जालें की हांव रेत्रे केले रेत्रे 4 दीस मात्र मागीर दुसरें खायना पूण आमी कित्याक म्हळ्यार एका कित्याक ते फेविकॉल आसा ते आमी कितें करता खंयचें म्हण आणूंक जाय जाल्यार फेविकॉल नाका हे पायपाचें गम आसता आमी पायप जॉयंट करता पायप जॉयंट करता गम घालून जॉयंट करता मागीर तो काडूंक जाय तशेंच आमच्या जिवितांत आमी गम घालून खाण घेवचें खंयच्याक देवाच्या उतरांक आनी आमकां तेन्ना आमी कितें म्हणटा कितलेंय उतरां म्हणत आसता कित्याक आमकां ती संवय जाल्ली आसता हांव सांगता थोड्यांक वायस मेसेज देवाची उतरां धाडटा तांकां लागल्या की 30-40 उतरां आसतात ती घालून काडून आयकतना म्हणूंक सुरू करया तेन्ना तुमच्या जिवितांत ती भायर जातली हांवें तशेंच केलें हांवें तशेंच आयकोवच्या पयलीं चड आयकल्लें हांवें देवाची उतरां या जॉन्सनाचे रेत्रे जावन दी आनी ताची प्रिचींग जावन ताचें टिचींग जावन चड आयकून काळजान गेल्या उपरांत मागीर भायर सरूंक जालें कित्याक काळजान नासल्या वेळार तोंडांतल्यान भायर सरूंक बारीक कश्ट म्हळ्यार काळजान आसा तेन्ना तोंडांतल्यान भायर येवचें न्ही गे ताकाच आमच्या जिवितांत हें बरेंपण येयचें जाल्यार आमच्या काळजा भितर कितें आसा देवाचें उतर आसल्यार देवाचें उतर भायर सरतात ह्या संवसाराचें आसल्यार संवसाराचें भायर सरतात ताका लागून आमच्या जिवितांत आमी काळजान कितें घालून खाण गेलां ताका लागून म्हणण्याच्या पुस्तकांनी सांगलें आसा 7 अध्याय 20, 21, 22 वटेन म्हज्या पुता म्हज्या उतरांक दी सांगण्याक खाण दी ती काळजा भितर दवरप कोणाक ती मेळटात की तांकां तें जिवीत आनी तांच्या सगळ्या कुडीक ती भलायकी ताका लागून पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2 अध्याय 24 म्हणटा आमी फातकाक मरण पयतपणान गियेले म्हळ्यार आमी फातक करत आसचे न्ही आमकां करप्यान आसा आमी सांगता वय ह्या पेंजारबाला पत्रांत पयलो अध्याय 7वी वडे आमी म्हणटा आमी म्हळ्यार क्रिस्ताच्या मरणावरी आमच्या फातकाचें बक्षण आमकां मेळ्ळां आमकां सोडवणी लाभल्या म्हणून वय पूण पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत कितें म्हणटा ते आमी फातकाक मरण पयतपणान गियेले आमच्या जिवितांत बरेंपण येना आमकां खंयची भलायकी मेळना आनी खंयचें येना कित्याक आमी फातकां मेल्या आमगे फातकाक मरायचे आमी कितेंय आसता एक खंयचेंय एक मुल्यार एका संदी मुल्यान एक फातर आसता तें परतून आमकां दसता तेन्ना कितें करचें आमी दृढ निश्चय करचे दृढ निश्चय केल्यार मात्र त्या फातकांतल्यान आमी पयस वचूंक जाता फातक आदार आमी देवा कडेन मागचें बेश्टें कित्याक फातकाक मरण पयतपणान जियेचें म्हणून देवाचें उतरान सांगलां फातकाक मरण पयतपणान जियोवच्या खातीर जेजू क्रिस्तान कुसायल्ल्या आपल्या कुडीचेर आमची फातकां वयली म्हळ्यार आमी फातकाक मरण पयतपणान जियोवच्या खातीर जेजून कुसायल्ल्या आपल्या कुडींत आमची फातकां वयली ती फातकां गेली पूण आतां खंयची फातकां कितें जावन आसात आतां खंयची फातकां वय आतां म्हळ्यार आत्म्यांत आमी कितें जालां वय आतां खंयची फातकां मनान जावन आसा पुरो मनान केल्यार आमच्या जिवितांत बरेंपण येयचें जाल्यार आमच्या ते फातक आसल्यार आमच्या जिवितांत बरेंपण येवंक साध्य ना म्हळ्यार साथ येवंक पुरो पूण ते शाश्वत जावन उरना आनी ते खंयच्या कितें पंथाक पावना पूण आमी
आम्ही म्हणा निश्चय करूंक आसा निश्चय करूंक आम्ही देवा आमचो जेजू ख्रिस्त बरो मोगाळ वय मोगाळच वय तो नित्यवंती वय म्हळ्यार नितीदारी वय तो नित्यवंत वय नित्यवंत आमकां केला ना न्ही नितीदारी वय तो ताका लागून आमचो जेजू मोगाळ तशें अशें म्हणून ताका पालीश करूंक ना तो कितें म्हणटा डायरेक्ट कितें तुका भासवण दिला गे ती कर मग जालें तुका देवाची उतरां दिला न्ही गे केरळा अब्रामाक उत्पत्तीन पळोवंक गेल्यार अब्रामाक कांय नासलें देवाचें उतर नासलें कांय नासलें बरोवंक घाल्लें नासलें खंयचें नासलें कांय तोंडान उतरां सांगल्यार देव कितें सांगतालो तें मानून काण घेतालो तो देव कितें सांगतालो बी तें मानून काण घेतालो ताका लागून तो भावार्थ तसो बापय जालो आमच्या जिवितांत भावार्थ तसो बापय जावचें नाका आमच्या भावार्थ म्हळ्यार काय म्हणून करता साय करतोच ना कित्याक शिकोवंक शिकयनात हे चड गरजेचें भावार्थ म्हळ्यार कितें बरवसो म्हळ्यार कितें मोग म्हळ्यार कितें मैपास म्हळ्यार कितें हे सगळें शिकोवंक जाय देवाचो मोग म्हळ्यार कितें संवसारी मोग म्हळ्यार कितें हे सगळे चड गरजेचें हे परा शिकल्यार मात्र आमकां आमच्या जिवितांत इल्लें मुखार वचूंक जाता नातल्यार ना ताका लागून क्रिस्ताचो हे म्हळ्यार कुसाय सांग पावल कितें म्हणटा क्रिस्ताचो हे म्हाका कुसायला जियेता तो हांव न्हय क्रिस्त म्हजे भितर जियेता आमी कितें म्हणटा आमी कोण जियेता क्रिस्ताचो आमी कुसायला क्रिस्ताचो आमकां कुसावचें नाका कुसार पिडावचें न्ही आमी आमच्या जिवितांत कितें चुकी केल्यात गे आमचें वायट जिवीत आसलें तें आमी बरें केलां गे तेंचो कुसावचें ताका लागून कोलोसाकारा पत्रांत 2 अध्याय 16 वळीन करेक्ट सांगलां आमकां कायदे आसरी आमच्या विरोध असले अपराधाचे लेख पत्रांनी पुसून काडले पुसून काडलां वय पूण आमचें जिवीत कशें चलता आतां ताणें तेन्ना काडलां वय 2000 वर्सां आदीं ताणें पुसून काडलां पूण आमचें जिवीत आतां कशें चलता आमच्या जिवितांत आमी बरें पळोवन काण घेतले जाल्यार तशें आमचें जिवीत कशें आसाचें आमी फक्त फाटाक आदार तोसाचें गे ना न्ही गे थोडे जेजूच्या दाव्याक आनी उंच्या कुशीक आसता चोराक म्हणाले न्ही गे ताका आमच्या करण्याक लागून आमकां शिक्षा फावो जाली एकलो म्हणालो तो दुसरो कितें म्हणालो ना तो तुवें देव आमकांय सकयल देवय तशें करचें न्ही म्हळ्यार देव न्हीद कसो देव जावन आसा तो एका आमी आमच्या तोंडांत खंयचीं उतरां भायर सरतात आतां चड खंयचें नाका आतां आमच्या तोंडांत खंयचीं उतरां भायर सरतात तातूंत आमकां तीर्प दिवंक पुरो तितलेंच आमी खंयचें उलयता दीसभर खंयचें उलयता आमी चड म्हळ्यार 24 वरां आसतात 24 वरांत आमी कितलीं वरां आमी देवाचीं उतरां उलयता आनी दुसरी परा कितें उलयता आमी म्हळ्यार आमकां संवय जाल्ली आयज संवसाराची ह्या मनाक संवय जाल्ली आसा संवसाराची मनांत आमी सगळी करता खंय म्हणे आमी कोमाक गेल्यार तें मन कितें करता मन तटस्थ त्या मनाचें काम कितें मनाचे आमचे विश्व आहात पळय आमचे पंचेंद्रिय आहात पळय आमचे सेन्सां आवड 5 सेन्स ताका चलोवचें मात काम मनाक आमी कितें कोमाक गेला तर मनाक कितें काम आसा मनाक कांय काम ना मन शब्द जालें ताकाच लागून म्हळ्यार आमी कोमाक येचें नाका कोमाक येच्या पयलेंच आमी हे मनाक स्तब्ध करून घेवचें ही संवसाराची खंयचें आयकनाका संवसाराचें खंयचें खाण घेनाका देवाचीं उतरां मनांत घालून खाण घे ताका रोमकारा बरयल्या पत्रांत 12 अध्याय 3 तेंचो म्हणटा न्ही ह्या संवसाराची साल तुमी आदार नाकात ह्या संवसारांत जितलें सगळें नाका जाल्ल्यांचें बरें खंयचेंय ना बरें कोणी उलयना बरें खंयचें दिसोंक दिसना बरें करूंकय करिना ताका लागून कोण देवाची उतरां तांचे कडेन आसतात गे देवाच्या उतरां प्रमाणे ती चलतात गे तीं जाल्यार ती खंयच्या म्हणी आमकां लागीं येवंक पुरो ताका लागून देवाचें उतर आमकां चड गरजेचें कोणी म्हळ्यार देवाचें उतर नासतना खंयचेंय आमकां येवंक साध्य ना देवाचें उतर आमचें कितल्या भितर आमच्या काळजा भितर कितलीं भरता गे त्या वेळेला मात आमकां सगळें हें जाता म्हळ्यार ह्या संवसाराची साल आमी आदारची नाका पावलो सांग पावलो म्हणटालो तो कांय वगे बसनासलो तो खंयच्या 24 वरां वचून देवाची सुवाता प्रगट करनासलो तो काम करतालो काम करना मागीर ताच्या पयशांनी ताकाय पयशे जाय आसले म्हळ्यार सुवार्थ प्रसार करूंक ताका जेवंक खावंक सकयल तो घालतालो आनी सुवार्थ प्रसार करतालो पूण आमच्या जिवितांत आमी कशें जायचें 24 वरां कितल्या वरां आमी देवाक दिता ना तशें दिवंक जायना आमकां कित्याक आमकां संवय जाल्ली आसा आमच्या मनाक आमी ट्रेन करून खाण घेवचें ह्या संवसाराची साल आमी आदार नाकात तुमची मनां नवी करा तेन्ना देवाची खुशी आहे कितें म्हणून समजून काडूंक शकतल्यात देवाची खुशी समजून काडली जाल्यार कितें करचें आमी कितें करचें तर काय रोमकारा बरयल्या पत्रांत 12 अध्याय ह्या संवसाराची साल तुम्ही आदार नाकात बदलाक तुमची मनां नवी करा
तुमची मना नवी जावं, तुमच्या जिणेचें रूपांतर जावं, तो वळ तुम्ही देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडून पावतल्यात आनी खंयचे बरें देवाक मानता तसले आनी संपूर्ण म्हूण तुम्ही समजून घेतल्यात. पळय कित्याक म्हळ्यार आमची मनां नवी करनातल्यार, आमच्या मना भितर देवाची उतरां घालनातल्यार आमकां खंयचे बरें आनी खंयच्याक देवाक मानवल्लें खंयचे संपूर्ण कांयचे म्हण आमकां सोदून काडूंक जायना. आमकां सगळें एकच दिसता. कोणी सांगो दी म्हळ्यार आमचो ब्रदर जॉन्सन सांगला जेजू चारपटी कुस्तार मेळ्ळो म्हणटा हा वय चारपटी कुस्तार मेळ्ळो तशें. म्हळ्यार आमकां खंयच्यान परमेसरान सांगता आमकां जेजू देवा म्हाका हात लाय हांव गुण जातलो, म्हाका गुण कर हांव गुण जातलो आनी म्हाका तूं म्हणजे तारण कर म्हाका तारण मेळटलें. कित्याक आमकां ही संवय जाल्ली आसा उतरांची. पूण मन नवें करनातल्यार जायना. मन नवें करचें म्हळ्यार कितें? मन नवें करचें म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान आमकां खुशालतान कितें जोड दिलां गे, कितें जोड दिलां आमकां? पातकाच्या बक्षान जोड दिलां, शिरापातान सुटका दिल्या, पिड्यांतान सुटका दिल्या, चोर वायटांतान चोर समस्यांतान सुटका दिल्या. तशेंच आमकां मरणांतान सुटका दिल्या. मरणा म्हळ्यार कुरपेन भरला आमकां. म्हळ्यार तो कितें आतां देव बापान कितें केलें? देव बापान सगळी आमची कितें ख्यास्त आसा गे, आमची पातक शिराप पिडा आनी कितें कितें समस्या आसा गे, ते सगळे देव बापान कितें केलें? जेजूचेर गेलें. जेजू कितें नाकारलें गे? जेजून सगळें काण गेलें, मोगान काण गेलें. ते मोगान काण गेलें म्हणून सर बेसांवांनी भरलो. कोण? जेजू. ताणें मोगान काण गेलें म्हणून जेजू सर बेसांवांनी भरलो. ती बेसांवां कितें केली? बेसांवां ताणें दोन काण घेवनात, बेसांवां सगळीं ताणें फुंक्याक आमकां दिली वापरूंक. वय मग तशेंच आमकां मोग सकत बळ आनी सगळें आमकां ताणें वापरूंक दिलें. चित्त जावन आसा कुरपा. ह्या कुरप्याकाला आमी जियेतना कुरपात म्हणून कितें कळीत नासल्यार आमी कितें करचें? आमी कुरप्याकाला आसा वय आमी पयलीं फातकी जावन आसल्या वय जेजू आयलो, जेजून आपल्या रक्तान आमची फातकां सगळीं धुवन काडली, आमकां आतां नवीं केल्यांत आमी आतां फातकी न्हय वय, पूण आमी कित्याक फातर करनासो? आमचे आदले सैम कित्याक घेवना? आमी आतां कशें आसचे गे म्हळ्यार कशें भुमी वैकुंठांत म्हळ्यार उत्पत्तींत पयलो अध्याय दुसऱ्या अध्यायांत भुमी वैकुंठांत जावन दी त्या पयल्या अध्याय आनी दुसऱ्या अध्यायांत जेनेसीस चॅप्टर 1 आनी 2 कितें आसलें? आदम आनी येवाय भितर फातक नासलें. फातक नासलें. ती देवा बरींच आसली. देव न्ही, देवा बरींच आसली. तशेंच आदम आनी येवान केल्लें फातक जेजू क्रिस्तान येवन काण धुवन काण उडयलां. वय आपल्या रक्तान ताणें पुसून काडलां. तशें जाल्यार आमी आतां कशें आसचें? फातक आसलें आतां जेजून येवन फातक धुवन काडलां. तशेंच आमी कशें आसचें? कशें म्हळ्यार उत्पत्तींत पयल्या अध्यायान दुसऱ्या अध्यायान फातक नासलें गे, तशेंच आमी आतां जियोंक आसा. साध्य कितें? 100% साध्य. जायना म्हणूंक ना, जायना म्हणूंक ना. कित्याक म्हळ्यार आमकां कुरपा दिल्ली आसा. फुंक्याक दिल्ली आसा. आमी खंयचे कस काडिनासतना आमी वावंट काडिनासतना आमकां फुंक्याक वापरूंक दिल्ली आसा ती कुरपा. काकुळटे वरवीं जाल्लें तुमी ताका लायफ ना, ताका सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार जायतो लोक काकुळट कर म्हणटा ती काकुळटी केल्या आमकां. पेद्रूच्या पयल्या पतान दुसऱ्या 10व्या वळून गेला आमी तेंच म्हणटा आदी आमी एक फर्जांनी आसल्या आमी खंयच्या खंयच्या देवा फाटल्यान आसल्या आतां आमी देवाची फर्जां जाल्या. पयलीं आमी काकूळ जोडूंक नासली पूण आतां आमी काकूळ जोडल्या, दोन काण गेल्या. तशें जाल्यार आमी ह्या काकूळटी दोन काण गेल्या पळय, ह्या काकूळटी मरिफात मेळचें. कित्याक काकूळ म्हळ्यार कितें? देव काकूळटार. देव काकुळटार चड वय म्हळ्यार देव काकुळटार जाल्ल्यान ताची काकुळट दाखयत आसता. कित्याक आमी मागतना जेजू म्हाका तें कर, देव म्हाका हें कर म्हणटा तो काकुळट दाखयता. पूण ताका लायफ ना. केन्ना आमी उतरां ना गे, उतरां प्रमाणे आमी चलना गे जाल्यार ताका लायफ आसना. म्हळ्यार देवाच्या काकुळटे वरवीं तें जावचें. पूण देवाचे काकुळटे वरवीं जावचें ताका लायफ नासल्या वेळार पूण खुरपे काल केरला जाता गे, देवाच्या उतरां मरिफात केरला जाता गे, देवाची उतरां आमच्या तोंडांतल्यान केरला भायर सरतात गे. ती उतरां म्हणून कितें जाता? व्हडलो दोंगर जाता, उतरांचो दोंगर जाता, केरळाचो दोंगर जाता गे. केरळा आमच्या जिवितांत बरेंपण येवंक जाता. आमी एक फावटी दोन फावटी उतरां म्हणून म्हज्या जिवितांत तें जावना, म्हज्या जिवितांत जें जावना म्हण जायना. कित्याक म्हळ्यार आमी कंटिन्युअसली आमी आतां कितलेगी वर्सां आमी उतरां म्हणटा आसता. आतां आमचो बूक एक रेडी जाला, 202 उतरां जालो तो बूक रेडी PDF जाला तो आनी कितें करेक्शन आसा करता आमी. कित्याक आमकां उतरांचें म्हळ्यार उतरां नासतना जायना. आनी खंयच्यान जुवांचे वाणी 8वो अध्याय 31 आनी 32 कितें म्हणटा? तेंच म्हणटा तुमी 7 जाणां जातल्यात सत तुमकां सुटका दिता.
आम्ही कितें करता भिकेची ठिकाणी बोलता आसता थंय हांगा ता रेतिरेक ह्या रेतिरेक त्या खंयच्या कोण शेताक ताका हाका पळोवप भिकेची गट्टी म्हळ्यार तें दी थंय गेल्यार हें मेळटा थंय हांगा गेल्यार हांगा हें मेळटा म्हणून पूण थंय देवाच्या उतरां कितें आसा कितें आमी समजून भोवना केन्ना देवाच्या उतरांची सकत आमकां कळीत जाता की देवाच्या उतरां सगळें देवाचें राजच बरोवन जाल्लें म्हणून आसा म्हणून आमी सत मानता गे तेन्ना आमच्या जिवितांत बरेपण आमकां जाता ती बरोवप जाता पूण देवाची उतरां आमच्या तोंडांत आसूंक जाय देवाची उतरां आमी कितली भायर केल्ली आसात ना कोणाक आसा थोड्या कडेन आसात ना म्हणना थोड्या कडेन आसात पूण हांवें कितें केलां म्हळ्यार हांव आनी आतां म्हळ्यार म्हाका देवाच्या उतरांची रूच लागली केन्ना म्हळ्यार जॉन्सनान आमकां 30 उतरां दिल्ली 30 उतरां मुनिया म्हण सांगले बायाट करून सांगनातलो मुनिया म्हणटा म्हणल्यार आमकां बायाट जाली ताच्या उपरांत म्हाका त्या उतरांची रूच आयली ताच्या उपरांत आमी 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 आमच्या कुटुंबा म्हळ्यार म्हज्या बायलेन भुरग्यांक मेळोन ताका सुमार एक 75-80 उतरां करून ऍड करून बूक केले ते आमी म्हळ्यार पीडीएफांतले ते अशें बूक केले प्रिंट केले बघा लागा त्या उतरांची रूच लागून आमच्या ब्रदरान थोडे म्हणाले आमच्या सिस्टरान थोडे म्हणाले आमी आणखी उतरां सॉर्ट घालया खंयची पॉझिटिव्ह उतरां ती घालया आणखी सॉर्ट करया ती घालता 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 202 उतरां जाली आतां ती आतां थोडी आतां म्हाका थोडी बायहाट करूंक आसा लागीं लागीं म्हाका एक 150 उतरां बायहाट आसा ऑलरेडी आणखी थोडी बायहाट करूंक आसा कित्याक ही देवाची उतरांची केन्ना रूच काण घेता आमी आमच्या जिवितांत बरेपण आयलें आमकांच कळना आमच्या जिवितांत कितलें बरेपण आयलां गे ते म्हळ्यार आमकां सांगूंक साध्य ना ते कित्याक म्हळ्यार आमच्या म्हळ्यार तितलें हें आसा तितलें आयलां आमचें म्हळ्यार येता आसा कशें येता आसा म्हळ्यार तें आमकांच कळीत ना आमी आमचें काम कितें आमचें काम देवाचें उतरां म्हणचें देवाचें उतरां प्रमाणे चलचें सगळें काम कोण करता देव करता आमी देवाक काम करूंक सोडिना देवाचें उतरां म्हणून देव काम करता सत आमकां सुटका दिता म्हणून म्हणटा आमी सत आमचे भितर आसाय एक सत सगळी कळीत जायची आमकां सत सगळी कळीत जायचे ताका कोणींतकारा बरयल्या पत्रान दुसरा पत्रान कितें म्हणटा 8-9 तांचे म्हणटाले स्वामी जेजू ग्रेस करी आमच्या खातीर तो दुर्बळ जालो कित्याक त्या दुर्बळकायेवरी आमकां ग्रेस करची ताची खुशी वय जेजू तूं दुर्बळ जालें आनी म्हाका ग्रेस केल्याक तुका अर्ग घालता तशेंच जालें बरो एकलो आसलो ताका सुमार कोणें 1,15 लाख रुपया नगद येयले ताका तो इल्ले कॅटरिंगाचे बिजनसान ते बरो करता आसलो हांवें सांगलें ताका म्हजे कडेन आयलो तो एक दिन पयशे काडून काडूंक पायसलो ताका कोणाक पयशे काडून ताका मागीर म्हाका बायलेन म्हाका फोन केले हांवें ताका मागणें दिलें आनी आमचो जितान आसलो जितान ताका सांगलें जितान असो तो कोण काजीन आसलो तो मागीर ताका सांगलें तूं पयशे गेले म्हणजे नाका ते गेल्ले ते आसूं दे पूर्वी कितें घडला सो उडास करिनाका आदी कितें केलां तें मनान धाडनाकात म्हूण आसा पूण तूं इंटेंशन दवरून काण घेया आमी त्या पयशांची इंटेंशन दवरून काण घेया पूण ताका लागून तूं दबलोन तुजें काम कितें आसा तें कर एका वर्सा भितर 12.5 लाखांचे जे भांगार बँकान आसलें आडव दवरलें पो सुटयना कशें खंय तावळयले पयशे आनी खंयचे कितले लोन आसलें लोन कोणाचें आसलें खंय तावळयले ते पयशे पूण देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी केन्ना करता देवाचें उतरां आसा सकत देवाचें उतरां आसा जिवीत देवान तूं जुवांच्या वाडल्यान शिक्षक कितें म्हणटा हांव तुमच्या कडेन उलयलां ती उतरां आत्म आनी जिवीत वयता तूं आत्मय आसा आनी जिवीत आसा पूण आमी खंय बोलता आमी खंय कोणा कडेन बोलता आमी आमी कितेंय तूं सोडून जालें सिस्टर फ्लोरी अशें जालें म्हाका आनी कोणाक ब्रदर सायमन अशें जालें सिस्टर सेसिलिया अशें जालें आनी कोण ब्रदर आनी कोण सिस्टर तांकां फोन करून जालें पूण फोन करूं नाका म्हणना हांव कोणाची फोन हें करना म्हाका जायती फोनां येतना कोणाची फोनां हें करना कारण ताका जोरय करना ताका मोगान सांगता कित्याक म्हळ्यार ताणें केलें इम्प्रूव जावचें आमकां फोन करनासल्यार आमी ताका उतरां दिवन आसता ती उतरां ती म्हणटात गे ना गे आमी आतां बूक कितलेगी दिला तांकां आमी आमकां बाळून कितलेगी बूक दिला ते बूक खंय आहात बूक खंय वचून कांतो खंय मुल्यार घालून दवरतात नाका तशें जाल्ल्यान आमची कोडयाळ सेकली आसा ती ताका बूक दिवन लागले सुमार एक 15 वर्सां जाली बुकान कितें एक अक्षर म्हणल्यार गोतना तांकां आतां मागण्या कायद्यांचे परतून आयल्यात आमच्या आतां पळय कित्याक आमी दिता कित्याक कशें आमच्या जिवितान बरेंपण जालां गे ते तांच्या जिविताक येजे म्हणून आमी ते बूक दिता या मागणी दिता सगळें करता पूण तांच्या जिवितान कितें इल्लें बरेंपण जालें मुख जालें पुरो कित्याक म्हळ्यार आमच्या भितर कोण आसा म्हण आमकां कळीत जायचें आमच्या भितर असलो क्रिस्त आमच्या महिमेचो मुकुट आमच्या भितर क्रिस्त आसा जेजू आसा जाल्यार आमच्या भितर पवित्र आत्मा आसा जाल्यार आमकां खंयच्या कडेन भिरांत आसा गे ना आमी आमकां कितें करता आमी आतां सैतान घेता पळोवं म्हळ्यार कितें करता आमी मेळना जाता थोडे ते आंगार पळय येतात जाल्यार कितें करता आमी पयशे धांवता कित्याक आमच्या भितर कोण आसा आमच्या भितर कोण आसा म्हण आमकां कळीत ना पळय की न्ही
आम्ही पयस सांगतो तशें जाणा हांव कितें करता म्हाका म्हाका कोत्ता कित्याक आमचे म्हजे भितर कोण कोण म्हाका कोत्ता आसता आनी देवान जेजून आमकां अधिकार दिला खंयचे मार्क चॅप्टर 11:23 कितें सांगला शाश्वतच्या काळात इतलो बोवाळ तुमचेर म्हळ्यार पयलीं सांगला 22 सांगला देवाचेर बोवाळ दवरा पयलीं आमी देवाचेर बोवाळ दवरचे ताच्या उपरांत तुमच्या भितर शाश्वतच्या काळात इतलो बोवाळ आसा जाल्यार ह्या दोंगराक हांगा उठोन वचून दर्यान वचून पड म्हळ्यार पडटा मागीर तो सैतानाक दोंगराकच वचून उठोन वचून पड म्हळ्यार सैतान दर्यान पड म्हळ्यार पडटा जाल्यार ह्या खंयचो आत्मो नाका कुडी ना काय ना तो वचून पडना कितें तशेंच फरमायता हांव कितले एका कुटुंबांतले त्या घरांना काडले एका कुटुंबांतले त्या घरांना काडले आनी एका कुटुंबांतले एक काडलो कशें जाता हें बियेला जायना बियेला आमकां ते बेश्टा येता मागीर जेरेमियान सांगलें न्ही कोणें देवान तांच्या मुखार बिया नाका कांपा नाका कांपला तो हांव तुमचो काम पळयता तुका तशेंच आमी कितें करचें आमकां देवान दिल्या पदवी आमच्या भितर देवाची उतरां आसात आमी देवाची उतरां म्हणून काडून खेळला आमकां स्ट्रॉंग करून काडून घेता आनी टांगसांत उलयता टांगस उलयतना कितें जाता सैतान काक्का बिक्के जाता कित्याक ताका ती कळना वाचते म्हळ्यार एक गरजेचें आमकां खंयचें खंयचें म्हळ्यार आमकां कितें कितें शिकयना गे हे आमी मानून खाण घेचे आनी आमच्या जिवितान बरेंपण जोडून काण घेचे आमी इतलें सगळें आमी कित्याक सांगता आतां सुद्दां फ्लोरी सकाळी संजेर म्हणून हे नायट विजील सुरू केला कित्याक म्हण ती वताडटा तिच्या प्रॉफिटाक गे तिका नांव गे ना आमच्या बऱ्यापणा खातीर आमी कितें करता आमी कितले ताका हे करता सपोर्ट करता पयशांनी न्ही आमी जॉयन जावया कितले कितली जाणां अनम्यूट करतात जॉयन जाल्ली कितली अनम्यूट करतात ना खंय एकडे दवरतात मोबायल आसतात एका टायमार हांव करतालो खंयच्या दुसऱ्या मिनिस्ट्री आसतना आमची मिनिस्ट्री दुसऱ्या हांचो आसतना कित्याक आमकां गरज ना म्हणून चिंतता आमी पूण केरळा गरज येता जाल्यार धांवून येता आमी तशें करूंक जायना न्ही गे देवाच्या राज्यात तशें करूंक जायना म्हळ्यार आनी क्रिस्त आमचे ते जी येता वयर जाल्यार आमची कूड फातका निमती मेल्या जाल्यार देवा थंय आमी नित्यवंतपण जोडला देखून आत्मोंस आमकां जीव दिवपी सकत जाता पळय आनी क्रिस्त आमचे थंय जी येता वयर जाल्यार पळय क्रिस्त आमचे थंय वयर जी येता वयर जाल्यार आमची कूड फातका निमती मेल्या जाल्यार देवा थंय आमी नित्यवंतपण जोडला देखून म्हळ्यार देवा थंय आमी नित्यवंतपण ऑलरेडी जोडून खाण गेला पूण आमी आमचो देखून आमचो तो आत्मोस आमकां जीव दिवपी कितें जाता सकत जाता पूण कितेंय जावं दी आमी फातकांत रावचे न्ही फातकांत मरचे न्ही उजवाड उजवाड जावं म्हणल्यार देवान जेजू क्रिस्ताच्या मुखा मळार परगळटा ते देवाचे महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी पळय देवान कितें म्हळ्यार खंयचे खंयचे ते दुसऱ्या पत्रांत 4 अध्याय 6 आनी 7 वळख कित्याक उजवाड जावं म्हणल्यार देवान पळय पयलीं कितें जालें उजवाड जावं म्हणल्यार देवान उजवाड जावं म्हणल्यार देवान जेजू क्रिस्ताच्या मुखा मळार परगळटा ते देवाचे महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी पांकोसो केला ऑलरेडी उजवाड पांकला आमच्या भितर पांकोसो केल्लो वय आतां आमच्या भितर तो आसा हांव जल्माच्या आदींच म्हळ्यार खंयच्या घरांत पत्र पयलो अध्याय 15 म्हणटा हांव जल्माच्या आदींच देवान आपले दयेन म्हाका विंगड केलो पळय हांव जल्माच्या आदींच देवान म्हाका विंगड केला सगळ्यांक कोण क्रिस्ताक पाती येता गे सगळ्यांक केला कितें केलें जल्माच्या आदींच जल्माचे पयले न्ही जल्माच्या आदी देव सगळे जाणा कित्याक म्हळ्यार पयलेची जाणा आतांची जाणा मुखेल सगळे जाणा जल्माच्या आदींच देवान म्हाका विंगड केलो आनी ताचे साखरेक आपयलो आपल्या पुताक पळय साखरेक आपयला म्हळ्यार देवान सगळ्यांक आपयलात कोण जे येता ताका सगळ्यांक आपयलात आमी कितले जाण येता कितले जाण येता ते आमी ते गरजेचें देव सगळ्यांक म्हळ्यार आपूण सगळ्यांक आसता आमी वेचे कितले जाण आसता एक जेवण केलें म्हणटा सकयल लोक येता तशेंच खंयचें म्हण एक काम आसा न्ही येता ती पयलींच्या काळार खंयच्या रोसाक माटो घालूंक खंय ताका खंय आतां खंय पुरो हारी लोक येतात सगळो वाड्याचो आतां कोण येतात आतां गेले तितलेच कोणी ना कित्याक तितलेच म्हळ्यार आमचें जालें न्ही पुरो अमूक जालें साखरेक आपयलो आपल्या पुताक हेर जातीच्या लोकांमध्ये परगट करचे खातीर ताका मध्येतय ताणें उगडापो केलो कोणाक उगडापो केलो पत्रान पळया हांव जल्माच्या आदींच देवान आपल्या दयेन म्हाका विंगड केलो
आणि ताचे साखरेक आपयलो आपल्या पुताक पळया आपल्या पुताक हेर जातीच्या लोकांमध्ये परगड करचे खातीर ताका म्हजे थंय कितें ताणें उगडापो केलो म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान म्हजे थंय ताणें उगडापो केलो आतां जेजू क्रिस्त म्हजे भितर आसा उगडापो केला म्हाका तशें हांव कितें करता हेर जातीचे नाका हेर जातीचे नाका कोण तूं आमचे नाका आमचे क्रिस्तांवांक थंय आमी क्रिस्तांव भितर कितें करता क्रिस्तांव आमचे खंय न्हिदोन आसात कितें करनासात आनी एक सांगचे जाल्यार आमी खंयचे आमचे क्रिस्तांव आमचे रोमन कॅथलीक सोडून दुसरे खंयचे क्रिस्तांव जावन म्हळ्यार क्रिस्तांव ते सगळे तांच्या आंगडीत खंयचेय एक म्हळ्यार वायट खंयची वस्त मेळटा गे मेळना सिगरेट जावन दी बिडी जावन दी गुटखा जावन खंयची मेळना पूण मेळची आमच्यात मात्र कित्याक आमकां आमी म्हळ्यार रोमन कॅथलीक व्हडले आमकां विरोध कित्याक हे सांगता की म्हळ्यार म्हजे सगळे फ्रेंड्स आहात मादड फ्रेंड्स आहात न्यूले पडच्या ते आसा तांच्या आंगडी आहात एकच एक ना म्हळ्यार आयताराचे आंगड बंद आमी कितें करता आमकां 14 दीस दिल्यार 7 दीस दिल्यार 8 दीस 10 दीस दिल्यार आमकां पावना केरळा आमी देवाचे म्हळ्यार गोंया आसतना म्हजें हॉटेल आसलें हॉटेलांत एक ल्हान आंगड आसली थंय हांव विकतालो काले गुटखा विकतालो सिगरेट विकतालो सगळें विकतालो एक दीस म्हजो भाव आयलो हे पळय समज तो भाव काय दितलो हे न्ही तो म्हणलो म्हाका हे पळय सूख रे इकचे पळय नाका तशें म्हण सोडलें हांवें म्हज्या हॉटेलाचे भाड्यान गुटखा विकून देताले लागले 500 रुपया था काडार खंयच्या 2008 7 8 9 चड पुरा सुमार 500 रुपया भाडें आसलें दिसाक ते गुटखा विकून सुद्दां हॉटेलाचे म्हजे भाडें येतालें पूण देवान म्हाका उणें करूं ना देवान म्हाका उणें करूं ना कारण हांव सिगरेट हाडटलो म्हाकाय सिगरेट जाय सिगरेट विकतालो हांवें सिगरेट बंद केली तशेंच आमच्या जिवितांत आमी वयर सरयत जाल्यार देवाच्या राज्यान वयर सरयत जाल्यार आमी संवसाराक एकमेट गुड्डावंक जाता कळ्ळें तशेंच एकमेट गुड्डावन म्हळ्यार दोनूय मेट एके कडेन सोडोंक जायना दोनूय मेटा असला सोडोंक जायना संवसाराक एक गुड्डायचे एकमेट वयर वचचे आमी खंयचे एक स्टेरकेस चडयता कितें एकमेट गुड्डावन वयर चडचें न्ही तशेंच आमच्या जिवितांत आमी वयर सरयत जाल्यार आमी एकमेट गुड्डावन वयर सरयचे हे चड गरजेचें कितें म्हळ्यार आमकां आतां तेंचो आमकां कितें दिलां घरचें म्हणल्यार कोण दिलां आमकां आपल्या पुताक हेर जातीच्या लोकांमध्ये परगड करचे खातीर ताका मजतय ताणें उगडापो केला मजत ताणें उगडापो केला कोणाक जेजूक उगडापो केला तो कितें म्हज्या भितर तापोवन काडून दवरूंक ना हेरांक दिवंक केरळा आमच्या भितर आमी वळखून काडून दिता आमच्या भितर जेजू आसा आमच्या भितर पवित्र आत्मा आसा म्हणून आमी हेरांक दिता हेरांक दिवंक आसा आमी कित्याक कोण काळो कांड आसा की तांकां उजवाड दिवचे आमी क्रिस्मसा वेळा म्हणटा न्ही की काळो कांड आसल्या लोकांक उजवाड देतलो म्हणून उजवाड तो क्रिस्मस जावन गेला 2025 वर्सां पयलें आतां आमी कितें क्रिस्ताचो उजवाड दिवचे तांकां आमी तेन्ना पयलें जंत काडून बसल्या आतां आमी क्रिस्ताचो उजवाड दिवचे लोकांक क्रिस्तान कितें केलां क्रिस्त ह्या संवसाराक कित्याक आयिल्लो ह्या संवसारांत येवन कितें केलें कोणा खातीर आयिल्लो तो क्रिस्त म्हळ्यार जेजू देवाक वळखोवचे खातीर आयिल्लो गे ह्या क्रिस्ताक वळखोवचे खातीर आयिल्लो गे कोणा खातीर आयिल्लो तो सगळ्या लोकां खातीर सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर आयिल्लो हे सर्त उगडापें करचें आतां उगडापें जाता आसा जायतो लोक येता आसा हिंदू मुस्लीम आनी पुरा खंय येता आसात हे सगळें संवसाराचें परिवर्तन जायचें जेजू क्रिस्तान पूण जेजू म्हणला हांव परतून येतना म्हाका भावाच पळोवंक मेळत काय म्हणून पूण मेळत आमी कितें करया आमकां कितें दिलां गे म्हळ्यार आमकां मुनेरपण दिलां देवान आमकां आमच्या भितर जेजू आसा आमच्या भितर पवित्र आत्मा आसा आमकां देवाचीं उतरां आसात आमकां शिकोवणदारां आसात आमी शिकता तशें जावन आमी एका बोगत्त बसचें न्ही आमकां कोणाक कितें जाय की एक उतर कोण गरजेचो आसता की तांकां एक उतर दिता तांच्या जिवितांत बरेंपण येतना ती आनी कोणाक सांगता तशें जावन तें व्हड जाता कित्याक म्हळ्यार कितें सांसवाचें बी कितें बिया पैकी ल्हान तें आमचे हेच दिसत्यागाचें सांसव न्ही ते जेरुसलेमा गेला ते सांसवाचें रूपच तसो व्हडलो रूप तांचे कोळ आसता ताचे भितर सांसव आसता धाकटी बारीक आसता बारीक म्हळ्यार बारीक म्हळ्यार आमी हांगा पळोवंक गेल्यार भाजयेचे बी बारीक ल्हान आसता सांसव व्हडलीं आसतात पूण खंयचे बी म्हाका कोणाक एक विडियो धाडले म्हाका ब्रदरान ये म्हळ्यार ते सांसव म्हणून सांसव बी कितें ल्हान ते धरणी घाले म्हणटना कितें जाता लायले म्हणटना कितें जाता जड जावन व्हडलो रूप जाता ताचेर येवन सुकणीं कोंट्यारा बांदतात तशेंच जालें आमचे ब्रदर जॉन्सन म्हाका ते उगडा सांगचो कित्याक आमचे ब्रदर जॉन्सन उगडा सांगचो कित्याक म्हाका एकच आसलो सांसवाची बी जावन आसलो ताणें स्वता पसार करूंक गेली आनी सगळ्यांनी
सगळ्यांनी कितें केलें सगळ्या संवसाराच्या लोकांनी ताचेर येवन गुड बांदले पूण आतां खंय गेले ते गुड आसात गुड आसा थंय आसात पूण कितें जालां लोकांची पाळां गटा समुदाय लोकांची पाळां गटा समुदाय तशेंच आमच्या जिवितांत केरळाय कितें गोंधळ कितें आयलो म्हणटना आमची पाळां हालची न्हय आमी स्ट्रॉंग आसूंक जाय कोण कितें म्हणून दी म्हळ्यार केरळा बेश्ट आतां आतां ह्या वेळार आंबे आसनात आंब्याचे आसल्या वेळार सुमार एक 4-5 रूख असतात तातूंत 2 रुखार आंबे असतात ताका फातर खंयचे मारतात आंबे नासल्या रुखाक मारतात आंबे असल्याक मारतले तशेंच आमी देवाची सुवार्थ प्रगट करतना देवाची उतर आमी कोणाकोणाचे दिता आसतना फातर पडटात फातर येवन दिता फातर आयल्यार कांय जायना कित्याक म्हळ्यार आतां एका वय भितर बरें तण आसता वय भितर बरें तण आसता ही गोरवां बाई तण पळयतात पळयलें म्हणटा काही काश आसूं जाता तण खायचें म्हणून कशें म्हणून रिगोन येता वयर रिगोन भितर येता सरता आसतात सरता आयल्या म्हणून सरता आसता म्हणटाना तो जाग्यार धनी येता आनी त्या गोरवां दाणो पळयता फातर उडयता कित्याक आंग फापडटात परतून सोरोन धांवतात न्ही तशेंच आमी करूंक आसा कोण कितले फातर उडोवन दिता आमी ते इल्ले दिया आमी आमचें पळोवंक गेल्यार आमचें कांयच न्ही संवसाराचो कितलोगी लोक जेजू खातीर कितलोगी लोकांनी जीव दिलो नायजेरियान कितले जाला आनी खंय कितले जाला मणिपुरान कितले जाला सगळ्यांक जाता आसा पूण आमी सुशेगाद आसा कित्याक आमकां देवान आमकां ताची कृपा भरपूर दिल्या पूण आमी घरा बसूंक न्ही पूण हेरांक दिवंक आसता तें ताका लागून आमच्या जिवितांत आमी कितें बरेंपण जोडटा तें आमीच दोन काडना नासतना हेरांक दिल्यार आमचें बरेंपण तें आमचें वाडटा आमी नियमशास्त्राक नांव बगार देवाचे कृपे घाला आसा जाल्यार आमी फातक आदर येता म्हणटालें आमी आतां कृपे घाला आसा म्हण आमी फातर करून बसचें न्ही आमकां कळोंक जाय आमकां आमी करचें सूख आमच्या मतीक म्हळ्यार खंयचें सूख करता आसतना आमच्या मतीन जे रेड लायट पेट्टा की ना पेट्टा आसता हे सूख म्हण सूख जाल्यार सोडून सोडचें कित्याक म्हळ्यार चॉयस म्हाका आसा पळय मग चॉयस दिल्लें आसा फातर कर म्हाका ती ताळणी दिली देवान म्हणून हांव ताळणी देवाक ताळणी देव कोणाक ताळणी धाडूंक की धाडून देवाक ताळणी येवंक येना तो खंयचे द्वेशीता तो करून की करिना तो फातक द्वेशीता तो फातर करिना म्हणजे फातकाक देवाचो कारण म्हणून सांगनाका फातक देव फातर करिना ताका फातका म्हळ्यार कोण खंयचे कांट हाडटा की ते करिना ताका लागीं काडना तो ताका फातक नाका फातक्याक तो बक्षिता वय फातके म्हळ्यार बक्षणा मागला बक्षता ताका पेंडीच्या पयल्या पत्रांत पयलो अध्याय 18 वटेन म्हणटा दुवांच्या वांजेलांत दुवांच्या पयल्या पत्रांत पयलो अध्याय 9 वटेन म्हणटा आमी कित्याक गाडा सुखी करता आसतना आमी कालतेपणी देवा गाड्या मागला तो सुखी बक्षिता आमी सुखीन रावून सूख करना परतून बक्षणे मागोन परतून तितलें सूख केल्यार कितें प्रयोजन म्हळ्यार आमी कितें सुणे वंकुले सुणे कितें करता परतून तेंच करता दुल्ल्या दुकराक आमी भितर दवरला भितर आसता सोडल्यार तेंच धांवता तो तशें आमचें जिवीत जें क्रिस्तांव जिवीत म्हळ्यार तशें जावं नजो आमच्या क्रिस्तांव जिवितांत एक बरेंपण म्हळ्यार आसा सगळ्या लोकांनी चिंतीत हांव क्रिस्तांव म्हळ्यार अशें आसात क्रिस्तांव म्हळ्यार अशें क्रिस्तांव म्हळ्यार क्रिस्तांवपण म्हळ्यार अशें आमचो ब्रदर चिकट जॉर्ज खंय बास्तार येतालो खंय बास्तार गेलो म्हणटना ताणें हजाराचे नोट आसले हजाराचो नोट दिलो बस कंडक्टर तिकट काडूंक तिकट काडटना ताणें फाटीं दिलें की ताणें 2000 नोट म्हण 2000 दिले 2000 चिल्लर दिले ताणें चढला म्हणालो की ना म्हणजे हांवें दिले एकत्र जा तुका म्हणून फाटी दिले चढला तो कंडक्टर सांगता की न्यू क्रिश्चियन ना पळय म्हळ्यार क्रिस्तांव मातये करूंक शकतात तें बरेंपण सगळ्यां कडेन आसा तें बरेंपण पूण हेर लोक चिंता क्रिस्तांव लोक म्हळ्यार बरो म्हणून पूण आमच्या भितर आमी कितें दवरून काण गेला आमी जेजू कितलो मान दिता आमच्या पवित्र कितलो मान दिता देवाक कितलो मान दिता आमकां कळीतच ना देव बाप देव पोतो देव पवित्र कोण म्हणून ते सगळे तेगजाण एकच ते जेजू म्हणटाली हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें हांव गेल्यार तुमकां मदत धाडटलो कित्याक जेजून हांगा दियत आसलो न्ही जेजू आपणाक तांकां पंदरांचे वयर उस्वास पडटा आनी म्हणटा घ्या पवित्र आमचे भितर आयलो की ना येवना कित्याक जेजू गेल्या शिवाय तो पवित्र येवनातलो जेजू गेल्या उपरांत पवित्र आयलो पवित्र म्हळ्यार पवित्र येणे म्हळ्यार पेंटेकोस्ता दिसता आयिल्लें ते पयले फावटी हब्रांचेर पयलें येतालो पयलें पेंटेकोस्ते पयलें कितें आसलें येतालो कितें काम आसलें येतालो पूण पेंटेकोस्ता दिसा आयिल्लो तो आनीक आजून आसा कित्याक म्हळ्यार थोडे म्हणटात पयलेंच्या काळार जातालें अजाप आतांच्या काळार जाय कित्याक अजापां जायनात अजापां जाता आतांच्या काळारूय जातात पूण मानून काडून ना त्या काळार सती लोक आसलो कितें करताले आपली आसतली इकून आपसांच्या संपलोच्या पांयान म्हळ्यार या आपसांच्या पांया दवरताले पयशे पुराक आतां खंय आसात
आता आम्ही आमचे सगळं आमचेच खऱ्याक ना आमकां दिला पैसे आमकां दरबारचे पैसे दिले तर आमकां दरबार आस्त बरें दिला ते कित्याक आमकांच कितें हेरांक वांटूंक आसा की ना दिला तर पैसे बरे पैसे जाय सगळ्याक जाय पूण आमकांच स्वार्थी जाल्यार ते वेस्ट न्ही गे हेरांक दिवंक आसा न्ही गे हेरांक दिल्यार न्ही आमकां मेळचें आमचे मिनिस्टर पयलीं जॉन्सन चलयतलो कितें फ्री चलयतलो कशें चलयतालो पैशांची गरज नासली गे पैसे येतात पैसे म्हळ्यार पैसे जायत पैसे येना म्हणना कित्याक 10 महिन्याक 7 घेतले 10 महिन्याक 7 घेतले 3 न्ही 10 महिन्याक 700 जावन 7,000 जावन 7 लाख जावन 7 करोड जावन आमच्या जिवितांत जालें ना केरळ आम्ही दिवंक सुरू केलें गे आमी नामच्यान नातल्यांतल्यान दिवंक सुरू केलें गे दिवंक सुरू करतना आमकां येवंक सुरू जालें ताका लागून मॅथ्यू 6:33 म्हणटा गे पयले तुमी सदां देवाचे राजन ताची खुशी आनी तुमी संवसारांत कितें आसता आशेता गे तें तुमकां सगळें मेळोवन दिता देव दिता म्हूण देव दिना सगळें मेळोवन दिता कोण मनीस म्हाका सगळें मनशांनी दिल्लें म्हणजे कितें आसा सगळें मनशांनी येवन दिल्लें देव तांच्या मतीन घालता ताका वचून तें दी ताका वचून हें दी म्हणून कित्याक आमी देवा ती म्हळ्यार स्ट्रायट फॉरवर्ड असल्यार आमी म्हळ्यार जोशा सांगलें न्ही दाव्याक जावन उजव्याक जावन गोवा नाका कितें तुका मैजेन धर्मशास्त्र दिलांगे तें तांदूच पाळणो असो दाव्याक जावन उजव्याक गोवा नाका निट्ट वसो तशेंच केरळा आमी निट्ट चलता गे केरळा आमच्या जिवितान बरेपणान जाता आमी कितें आडवाड जाल्यार ना उजव्याक जावन दाव्याक जावन गोवंक ना देवाचें उतर कितें सांगता गे तेंच फायनल दुसरें कांयच ना मदें केरळा आमच्या जिवितांत बरेपण येवंक जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज गॉड सिस्टर टाइम जालो गे हालेलुया प्रेज गॉड प्रेज द लॉर्ड ओके रायट मग सगळींचे बापा जेजू क्रिस्त नांवान तुका आर्गां दिता होगड दिता त्या दिसा पासून त्या वेळा पासून येदोळ म्हणसर कितें म्हळ्यार जेजू तुन जावन आसाय आमचो बरवसो आमचे भितर तूं आसाय वय तोच जावन आमचो बरवसो आमचो बोवार्थ आमचें सगळें बरेंपण तूंच जावन आसाय म्हणून आमकां येदोळो खंयच आसलें पूण इल्ले गुंडायेन आमकां तें समजलें कित्याक म्हळ्यार तूं आमचे खातीर मेलोय वय आमकां म्हळ्यार आमी खुर्सान खाण गेला तुज्या खुर्साक तुजें जिवीत आमकां दिलाय तशेंच आमचें तें खोटें जिवीत तें तुवें खाण गेलाय आनी आमकां सगळ्यांत तावन सुटका दिलाय सत पथकांतावन शिरापांतावन पिड्यांतावन वायटांतावन समस्येगांतावन आनी खंयच्या खंयच्या सगळ्यान आमकां सुटका दिल्याय ताका लागून आमी तुका आर्गां दिता वय बापान संवसारांत इतलो मोग केलो गे ता मोगा खातीर तुका धाडलो वय जेजू तुका धाडलो तुका धाडिल्लें तें तुका दिल्लें तें काम तुवें एकामेका म्हळ्यार एकामेकाच्या माया मोगान तुवें केलें आमच्या माया मोगान तुवें केलें म्हळ्यार एकामेकाच्या माया मोगान म्हळ्यार आमच्या मोगान तुवें तें केलें केरळा तुवें मोगान केलें गे ती बेसवां तुजेर वतली बापान ती बेसवां तुवें तुज्या दोन काणगे नासतना ती तुवें आमकां वतलें आमचे म्हळ्यार हांगा सांगलां एफएसआर बरला वतांत एक पयल्या आद्या तिसरा वळी कितें म्हणा सर आत्मीक जणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत तिंच तेणी तिंच आशिर्वादां केरळा तुवें बापान तुजेर वतलीं गे ती आशिर्वादां आमकां दिय आमकां समृद्ध बरें केलां तुवें पूण आमकां उतरांची जाणवाय नासतना आमकां तुज्या उतरांक कोणें शिकय नासतना हे धर्मस्थर आमी कश्टल्या पूण आतां उतरां आमी जाणा जाल्या आमी हेरांक शिकयत आसा आमी शिकतात आसा वय आमच्या ह्या फॅनलार जायते लोक येता आसा जायते लोकांच्या जिवितांत बरेंपण जालां जायत्यो साक्षी येता आसात ताका लागून आमी तुका आर्गां दिता वय कोण स्वताचें उतर मानून खाण घेता गे तांच्या जिवितांत सगळें बरेंपण तुवें दिलां ताका लागून आमी तुका आर्गां दिता वय आमच्या फॅनल चलोवच्या फ्लोरीचेर आनी ताका सहाय्यक जावन त्या सगळ्यांचेर कोण कोण सहाय्य करता गे कोण कोण जॉयन जाता गे कोण कोण आनी खंयच्या तरांनी सहाय्य करतात गे ताका सगळ्यांक तुवें 100 वांटांनी 1000 वांटांनी आशिर्वादां वतल्या कारण आमी आर्गां दिता वय हें म्हळ्यार फॅनल चलोवचें तितलो सुलाभ ना कित्याक एक दीस कळनासतना चलोवन वचचें म्हळ्यार तें अजाप सय वय तुका असाध्य वय तुवें सांगलें म्हाका आसा जालें खंयचें ना म्हणून वय बापा तुवें सांगलें वय तुवें सांगलें वय आसा जालें
पूण आमच्या भितरतून आसतना आमकां आसा जाल्यार खंयचें नांव केरळाय म्हणटा देवाक आसा जाल्यार खंयचेंय नांवय पूण आमच्या भितर म्हळ्यार जेजू आमच्या वटूक आसतना देव आमच्या वटूक आसतना आमकां आसा जाल्यार खंयचें ना तशेंच हांवें चिंतचें सदां म्हळ्यार आमी आमच्या मागण्यांत तेंच जावन आसा सिस्टर फ्लोरीच्या तुज्या दोळा आशिल्लो वतल्या खातीर कित्याक ते पॅनल चलोवंक व्हरता तिच्या बऱ्यापणा खातीर न्ही लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर भुरग्यांच्या बऱ्यापणा खातीर कितलीं भुरगीं सरवतात त्या भुरग्यांच्या तुज्या आशिल्लो वतल्या खातीर तांचे एग्जाम तांचे बरें बरोवन तांचे म्हळ्यार पयले एग्जाम बरोवन म्हळ्यार व्हडल्या व्हडल्या शिकपाक वचून पयले तुजी स्वार्थ प्रसार करून ताका फावो केला म्हूण आमची कारगारिता तशेंच ह्या पॅनलान जॉयन जावच्या समेत तांकां देवाची उतरां मेळत आसात ती मेळिल्ली उतरां आमी हेरांक कितें दिवन हेरांच्या जिवितांत बरेंपण आमी हाडूंक आमकां फावो केला म्हणटा कारगारिता मोगाळ सगळींचे बाप्पा तुझ्या पवित्र आत्मा आमच्या भितर आसा तो पवित्र आत्मा मोगाळ जावन आसा शिक्षक जावन आसा तो शिकयता आसा आमकां सहाय्य करता आसा पूण आमी वळखूंक जाय आमच्या भितर तो आसा म्हणून आमी हर एक मेट दवरता आसतना आमचे हर एक काम करता आसतना आमी हर एक उलयतना आमी ताची मदत काडला तो 100% मदत करतात आसता तो ताका लागून आमी आमच्या जिवितांत कितेंय तरी गरज पडल्यार आमकां जायतीं आतां ब्रदर आसा सिस्टर आसात आमी तांच्या कडेन विचारना आमी बेश्टे थंड बसून आसतना आमकां कितें जाय गे तें सगळें आमकां जायतीं जाणां आमच्या फॅमिली आसता जायतीं जाणां फोन करता अशें जालें अशें वय वय तशें जाता जायना म्हणना आमी कितें मागणें आसा म्हणून आमकां कितें कश्ट ना मागणेंत आसल्या मनशांक चड कश्ट आहात वय म्हळ्यार सैतान तांकां तितलो असलो भंय सोडिना म्हळ्यार कित्याक एक आत्मा आमी कितें करता आमी काम करचें खंयचें आमी काम करचें रावन आसा आत्म्य बचाव करचें सैतानाक तें नाका आत्म्य बचाव रावचें नाका ताका लागून मोगाळ बापा तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमकां तुवें दिलाय तो आमचे ते वस्ती करता आमकां कसलेंच वायट जायनासतना आमी हेरांक तुजें उतर दिवन तुज्या राज्यांत हाडूंक आमकां फावो केला म्हणटा अर्गां आमी कितले जाता गे ह्या संवसारांत आमी कितले जाता गे तुज्या पुताची वळख दिवन तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ताक आपलो समी देवानी सोडून म्हणून मानून काणी घेवन तांकां फावो करना तांच्या जिवितांत बरेंपण दोन काणी घेवन तांच्या सगळ्या जिवितांत कितें कितें जालां गे तें सगळें तुज्या तुका महिमे दिवच्या खातीर जावच्या खातीर तशेंच स्वार्थ प्रसार करूंक तांकां फावो केल्या म्हणटा कारगारिता तशेंच आमच्या जिवितांत बरेंपण केल्ल्या खातीर आमच्या सर कामांचेर आमच्या सर बेळ्याचेर आमच्या सर आयिल्ल्या सर पावसाचेर तुज्या आशिर्वाद घाल्ल्या खातीर कारगारिता ह्या फावटी पावसान आमकां कसलेंच तोंदर जायनासतना आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर आमकां आनी आमकां सगळ्यांक म्हळ्यार एक दोन म्हणनी जायत्या लोकांनी म्हाका फोन केला ह्या फावटी आमकां अशें जालें म्हळ्यार बरें जालें ह्या फावटी बरें जालें वय देवाचें उतर आसतना आमकां सगळें बरें जाता देवा तूं बरो जावन आसाय तुवें सगळें करचें तें बरें जावन आसा हें आमी वळखून काण घेवन आमच्या जिवितांत सगळें बरेंपण तोंड काण घेवन आमकां फावो केल्या म्हणटा कारगारिता ह्या मागणी करता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचें नांवें आमेन आमेन आमेन